नमस्कार. कोकणी भाषा मंडळाच्या कोकणी वाचन विश्वाच्या ह्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक हांव तन्वी बांबोळकर आणि हांव मोहीम बाणावले तुमकां येवकारतात. कोकणी वाचन विश्व फाटली 1 वर्सा वयर कितलेश्योच कार्यावळी घडोवन हाडत आसा. तातूंत मुलाखती, वेगवेगळ्या पुस्तकांचेर चर्चासत्रां ह्या कार्यावळी अंतर्गत जाल्यात आणि ताका आमकां तुमचो सगळ्यांचो खुबसो प्रतिसादूय मेळ्ळा. खास करून तरणाट्या वाचकांचो प्रतिसाद ह्या उपक्रमाक आमकां भरपूर मेळ्ळा. आज आमच्या वांगडा आसात गोंयचे नामनेचे शिक्षण तज्ञ, अणकारपी आनी एक भोवआयामी अष्टतासांचे अशें व्यक्तिमत्व दोतोर नारायण देसाय. सर तुमकां येवकार. तर सरांची ही ल्हानशी वळख. तशें डॉक्टर नारायण देसाय हे नांव गोंयच्या साहित्य आनी शिक्षण मळाक नवें न्हय. तांचो जल्म 70ल्या पैकुळ गांवांत जालो. सद्या ते नागेश रावतात. तांच्या घरांतल्यानच ही मुलाखत आमी तुमचे मेरेन पावयतात. तांणी समाजशास्त्र विशयांत PhD केल्या. सुरवेक साबार नेमाळ्यांनी वार्ताहर म्हणून तांणी वावर केले उपरांत शिक्षणाच्या मळार तांणी कितलेशेच वर्सां योगदान दिलें. माशेच्या SS आमले उच्च महाविद्यालयांतल्यान तांणी 2010 वर्सा कितलीशीच वर्सां अध्यापन केल्या उपरांत प्राचार्य म्हणून स्वेच्छानिवृत्ती घेतली. तांणी कितल्योश्योच साहित्य कृती वेगवेगळ्या भासांतल्यान कोंकणीत तशें कोंकणींतल्यान वेगळ्या भासांनी अणकारीत केल्यात. तांणी अणकारीत केल्ल्या राजवाडे लेखा संग्रह ह्या पुस्तकाक साहित्य अकादमीचो अनुवाद पुरस्कार फावो जाला. ते शिवाय तांणी पत्रकारिता, शिक्षण आनी साहित्याच्या मळार दिल्ल्या योगदाना खातीर कितलेशेच सन्मान आनी पुरस्कार तांकां फावो जाल्यात. तर सुरू करूया ही मुलाखत. आयज आमी ह्या मुलाखतींतल्यान सरां कडल्यान अणकार, भास आनी संशोधन ह्या विशयाचेर कांय गजाली जाणून घेतले. सर तुमकां परत एकदा येवकार. तर तुमी आयज मेरेन कितल्योश्योच साहित्य कृती अणकारीत केल्या. तर अणकार ह्या विशया कडेन तुमचो पयलो संबंध केन्ना आयलो आनी कसो आयलो? खरें म्हणजे मुळात भास ही गजाल आवडीची आशिल्ल्यान विद्यार्थी आसतना थोडोसो यत्न करतालो की हे भाशेंत कितें तरी आयलां हें दुसरे भाशेंत कशें दिसतलें काय. सो तो तेन्नाचो खेळ आशिल्लो. पूण हांव म्हजें शाळेचें शिकप सोंपलें आनी मागीर जें जिणेचें शिकप सुरू जालें तातूंत भितर नोकरी मेळ्ळी ती खबरापत्रांत मेळ्ळी. म्हणटकच अणकार हो एक भाग जालो. खरें म्हज्या कामाचो तो भाग नाशिल्लो पूण म्हाका दिसता ती एक कितें तरी गोडी आशिल्ली. बरोबरचे आशिल्ले ते म्हजे परस ज्येश्ठ आशिल्ले आनी जाल्यारय बी खबरापत्राच्या कार्यालयांत वेळ काडप म्हणजे म्हजें काम आशिल्लें तें थोडेशें कार्यालयीन आशिल्लें. हांव संपादकाचो एक आदारी म्हणून आशिल्लो. पूण कितें चल्लां थंय बसलां थंयच्यान आमच्या संपादकीय विभागांत चल्लां कितें, कोण कितें करता हें पळयता पळयता ती एक गोडी लागली. तशें वांगडी आशिल्ले तांणी म्हटलें कर तूं. आनी तेन्ना पयली खेप अणकार हो अधिकृतपणान हांवें करपाक सुरवात केली. अर्थात तो दर दिसाचो खेळ आशिल्लो की चड करून खबरो अणकारीत करप. तें काम सुरू जालें. तातूंतल्यान उतरां कडेन भाशे कडेन हें करपाची तो एक प्रयत्न आशिल्लो. आनी तेन्ना खबरो इंग्लिशींत येवप त्यो कोंकणीत अणकारीत करप, मराठीत अणकारीत करप, कारण हांव मराठी खबरापत्रांत काम करतालो. हो म्हजो पयलो अणभव. ताचे नंतर शिक्षक जाल्या नंतर एक सदांच दिसतालें की आमी भासो शिकयता पूण त्या भासांक कश्यो वण्टी कश्यो घालता. हे भाशेंत हें आसा, हे भाशेंत हें आसा, हे भाशेंत हें आसा. भुरग्यांक अशें कित्याक दिसचें न्ही की आमी शाळेंत एक भास शिकना, खंय तरी भास आसा आनी ते भाशेंत अमकें आसा. तें जर शिकता ते भाशेंत मेळ्ळें जाल्यार ताका आमी एक वेगळें विश्व उक्तें करून दाखोवंक शकता. ताजी पळोवपाची नदर आसा ती मातशी अशी वाडोवंक शकता जी शिक्षणान दिवपाक जाय. म्हणून तेन्ना अशे तरेचे थोडेशे प्रयोग हांवें केले आनी ताचो म्हाका अणभव बरो आयलो. सो ही म्हजी खरें म्हणजे अणकारा कडेन वचपाची पयली संद अशें म्हणया. सर अणकाराचें शास्त्र जें आसता ताचे विशीं थोड्या तुमच्या उतरांनीच सांगशात. हय, अणकार ही तशी आमी कला मानता पूण तिका शास्त्र आसा
आणि ताचो विचार हो सादारणपणान 17व्या शेंकड्यांत सुरू जालो. 17व्या शेंकड्यांत ताचो जो विचार सुरू जालो ड्रायडन नांवाच्या मनशान केलो. ताणें एक आपले पद्दतीन अशें सांगलें की तुमच्यांनी उतराक उतर दिवन एक मूळनिश्ठ असो अणकार करूं येता, जाका मेटाफ्रेज म्हणटात. ना दुसरो जो प्रकार आसा तो तुमच्यांनी अर्थाचो विचार करून अणकार करूं येता, जाका पॅराफ्रेज म्हणटात. आणि ताजे भायर एक अनुकृती म्हणजे इमिटेशन अशा तरांनी अणकाराचो विचार जाता. आतां आमी सदांच उतरां वापरतना एक फावटी अणकार आनी भाशांतर अशें वापरता. अणकार म्हणटा तेन्ना आमी आशयाक चड म्हत्व दिता, कितें आसा तातूंत कंटेंट कितें आसा. भाशांतर म्हणटा तेन्ना आमी भाशेचें स्ट्रक्चर, भाशेची रचणूक, भाशेचेर चड लक्ष दिता. भाशांतर हे सर्वसाधारणपणान साद्यो गजाली ज्यो भाशांतर म्हणून करता तेन्ना कमीत कमी तुमकां 2 भासो लागतल्यो, हे भाशेंतल्यान हे भाशेंत दवरपाचें. आमी ताका सोर्स लँग्वेज आनी टार्गेट लँग्वेज म्हणटा, म्हणजे मूळ भास लक्ष्य भास अशें म्हणा. आतां भास हें कितें हाचो विचार अणकारप्याक सामको गरजेचो. खंयची भास आमी सदांच म्हणटा भास हें संस्कृतायेचें साधन किंवा एक वाहन. म्हणटकच तुमकां फक्त भाशेंतलीं उतरां कळून जायना, ती उतरां तुमकां कितें कितें सांगतात तें कळपाक तुमकां ती संस्कृताय खंय तरी समजुपाची गरज आसता. आनी ते दृश्टीन भाशेची जी रचणूक आसा, कारण भास ही शेवटी इट इज अ सोशल कन्स्ट्रक्ट, समाजाची एक समाजान तयार केल्ली एक रचणूक संपर्काक, ती बरे तरेन कळप, तिचें व्याकरण कळप हें भोव गरजेचें भाशेंत म्हजे दृश्टीन. कारण भास उबी उरता ती ताका लागून. म्हणटकच हें व्याकरण कळप गरजेचें. प्रवास आसा तो कसो भाशांतराचो की तुमचे कडेन एक भास आसा, ते भाशेंतल्यान तुमी कितें तरी समजून घेतात. शेवटी भास हो एक प्रतीक वेवस्था ती, ते सायन्स प्रतीकां कुरू, त्यो कुरवांतल्यान जें तुमकां कळटा तें तुमकां पावोवपाचें आसा खंय तरी, ताचो एक अर्थ हे भाशेंत येता. आतां त्या अर्था वयल्यान परतो तसोच उरफाटो प्रवास करून दुसरे भाशेंत वचपाचें आसा. म्हणटकूच ह्यो 2 भासो तुमचे कडेन जर सशक्त नासत जाल्यार अणकाराक बार येता. म्हणजे सदळसाण आसप हो एक भाग अणकारांत भितर, पूण घाळपणां हें अणकाराक परवडना, अर्थाचे अनर्थ जाता. आनी ह्या खातीर सदांच भाशे कडेन चड लक्ष दिवप हें अणकाराच्या दृश्टीन खूब गरजेचें. हांव शास्त्र म्हणून चड खोलांत वचना, पण सर्वसाधारण भास शिकपी भुरगीं किंवा ज्याका भाशे बद्दल आवड आसा ताणें किमान इतल्यो तरी गजाली समजून घेवंक जाय की बाबा भाशेचे म्हणून 3 घटक आसात. ध्वनी हो तातूंतलो एक घटक, उतर हो दुसरो घटक आणि वाक्य हो तिसरो घटक. आता ह्या 3 गजालींचेर तुमची पकड आसूंक जाय. म्हणजे उतरांतली बारीकसाण, उतराचें नकसूदपण, एकाच हाका हें उतर वापरल्यार कितें जातलें, फरक कितें पडटलो काय, हो एक भाग आसा. पूण ताजे फुडें वाक्य येता आनी परत तें एके भाशेंत कशें दिसता तें दुसरे भाशेंत कशें दिसतलें, आयकूंक कशें दिसतलें. कारण शेवटी भास ध्वनी हो भाशेचो एक प्राण. आनी खूब कडांनी आमकां जाणवता की ही भास न्ही खूब अशी कडक कशी नाका दिसता. कोंकणीच्या बाबतींत सदांच म्हणटा तुमची भास खूब गोड. तो ध्वनीचो आमचो जो जाका आमी एसेट म्हणटा, कोंकणीच्या बाबतींत तरी हांव अशें सांगता की तो एसेट आमी सांबाळूंक जाय. कारण ती तिची व्हडवीक जी आसा ती आमकां कोंकणींत ते तरेन खंयचेय भाशेंतल्यान कितेंय हाडटा तेन्ना, आनी ती दुसरे भाशेंत व्हरतना परत वेगळो एक प्रोसेस आसा. सो ह्यो ज्यो गजाली आसा हे 3 घटक हे पयलीं बरे करून प्रत्येकान अणकार करतना समजून घेवंक जाय. आनी त्याच्या आदाराचेर मागीर 3 तरांचो जो भाशेचो वावर जाता. एक आसता जाका आमी ज्ञानात्मक वावर म्हणटा, कॉग्निटिव्ह, कळपाचें, समजून घेवपाचें. दुसरो आसता तो वस्तुअर्थ, म्हणजे तुका एक्चुअल डिनोटेटिव्ह अशें आमी म्हणटा ताका. हातूंतल्यान कितें डिनोट जाता, हें उतर वापरलें जाल्यार तातूंतल्यान कितें डिनोट जाता, हो दुसरो वाव. आनी तिसरो इमोटिव्ह, भावात्मक वाव.
ह्या तीन दृश्टींनी भाशे कडेन पळोवप, तिका समजून घेवप आणि हे एके भाशेच्या बाबतींत न्ही तर तुम्ही दोन भास जाल्यार दोन भाशांच्या बाबतींत हे जे काम आसा हे अणकारप्यान आपल्याक म्हणजे त्या खातीर तयार करूंक जाय तेन्ना भाशांतराक किंवा अणकाराक मजा येता. सर हे जाले अणकाराच्या शास्त्राविशीं, पण अणकाराची गरज आयच्या काळात कित्या खातीर आसा अशें तुमकां दिसता? आनी म्हाका दिसता हें सगळ्यांत म्हत्वाचें, फुडली आमची चर्चा जातली ताचे खातीर कितें गरज आसा अणकाराची? खरें म्हणजे हाजे फुडें अणकारा शिवाय कितें जावं येता हाजे बाबतींत म्हाका दुबाव आसा. कारण जालां कितें की आमी आतां ज्या संवसारांत जगता त्या संवसारांत तुमकां आतां अशें ना की हो एक भाशीक वाठार अशें तुमी म्हणटात, पूण आतां तें हाजे फुडें आमकां तें म्हणपाक मेळटलें काय कितें? असो खंयचो भाशीक वाठार आसा जातूंत हेर भासो येना? हें शक्यूच ना. म्हणटकूच जर एके तरेन आतां हालचाल लोकांची एका जाग्या वयल्यान दुसऱ्या जाग्यार वचप कामाक लागून जावं, कारण आमी जेन्ना वैश्वीक नागरिकत्वाच्यो गजाली उलयतात, आतां आमी विश्वाचे नागरीक म्हणटा, जाल्यार विश्वांतल्यो भासो ह्यो तुमचे कडेन येतल्यो आनी तुमची भास तितली सशक्त जाय जी विश्वाक खंय पावंक जाय. म्हणटकूच अणकार हो आतां चुकाना एक जालो, हो जालो आयचो वास्तव प्रश्न. दुसरो असो की आज शिक्षणाचें मळ जें आसा हाचे फुडें तुमकां ज्ञान जर जाय जाल्यार तुमी तें ज्ञान सगळ्या मेरेन पावोवपाचो जो प्रयत्न आसा, शिक्षणाचें सार्वत्रिकीकरण जाका म्हणटात, युनिवर्सलायझेशन ऑफ एज्युकेशन, थंय परत प्रश्न येता की तुमी भासो शिकोवपाचेर कितलो वावर करतले. भास शिकतूच भुरग्यांक उरप काय कितें? ताका ज्ञान ताजे भाशेन मेळूंक जाय, तें येतलें जाल्यारूय जावंक जाय. तिसरें आयचो मोठो प्रश्न आसा तो स्थलांतर, मायग्रेशन, हांगच्यान थंय वतातलो. म्हणटकूच ज्या जाग्यार तूं वता थंय वचून तुका शेवटी थंयचो जावपाचें आसा, तुका थंयच्या समाजांत एकरूप जावपाचें आसा. कारण तसो जाल्या शिवाय तूं थंयचो उपरो किंवा भायलो असो उरता जो सामाजीक नदरेन सांस्कृतीक नदरेन आज वेगळोच एक प्रश्न तयार जाता. म्हणटकूच हो अणकाराची जी एक हें आसा ती जर तुका आसत जाल्यार तुका ताचो खूब उपयोग जाता. तूं लोकांक दिसता हा बाबा म्हाका येता, म्हाका आमची भास येता, आनी जेन्ना तुका दुसऱ्याची भास येता तेन्ना तूं तुजो एकूण थंयची सुवातूच बदलता. लोक तुका इतलो सहजपणान आपलो म्हणटात. म्हणून अणकार हो अशा दोन तिनूय तरांनी गरजेचो. आज इकॉनॉमिक्स सगळ्यो गजाली चलयता, अर्थशास्त्र. म्हणटकूच अर्थशास्त्र जेन्ना कितें चलयता तेन्ना अर्थशास्त्र पळयता तो बाजार आनी गिरायक. म्हणून तांची भास वापरल्या शिवाय तुमी थंय पावूंक शकना. हो एक प्रश्न आसा. आनी इतिहास ज्ञान ह्या गजालींनी तर ताका इलाजूच ना. परत साहित्याचोय प्रश्न तसोच आसा. साहित्य आतां तुमचें म्हणून उरलें जाल्यार तुमची भास खंय पर्यंत पावतली? तिका जर मान्यताय मेळूंक जाय, तिका जर स्विकृताय येवपाक जाय जाल्यार तुमी भाशांतरांतल्यान तिका लोकां पर्यंत पावोवपाक जाय. जाल्यार लोक म्हणटले हा ही एक भास आसा आनी हातूंत अशे तरेचें कितें तरी आसा. म्हणजे तोय प्रश्न आसा. अशें अणकार गरज म्हणटा ती म्हणजे हो प्रश्न अणकाराची गरज आसा, हांव म्हणटलो आसाच. अणकाराची गरज आदीं आशिल्ली, आतां आसा, हाजे फुडें चड जावपाची आसा. अणकार तुमी म्हणटा गरज आसाच, पण ताचे बरोबरूच अणकाराचे वेगवेगळे म्हणजे मळांचेर क्षेत्रांनी वेगवेगळ्या एप्लिकेशन्स आसात. ते बरोबरूच खंयच्यो खंयच्यो अश्यो संस्था आसा ज्यो अणकाराच्या क्षेत्रांत ह्या मळाचेर वावर करतात? भारतांत तशें पळयल्यार म्हणजे बरीचशी अणकाराचो भार हो थोडोसो सरकारानूच घेतलेल्या सारको प्रकार आसा. आमचे कडेन आतां आमी सेंट्रल हिंदी मुख्यतः भारत सरकाराचें जें उच्च शिक्षण विभाग आसा ताजे सकयल वेगळ्यो वेगळ्यो संस्था तशे तरेचें काम करतात. हातूंत एक तर सेंट्रल हिंदी डायरेक्टरेट आसा, जांकां दिसता की बाबा हिंदींतल्यान साहित्य येवंक जाय, त्याच बरोबर हिंदींतल्यान तांचो एक प्रयत्न आसा. मागीर जें मुळावें काम आसा, बुन्यादीचें काम
अणकारा खातीर गरजेचें तें म्हणजे ग्लॉसरीज, टर्मिनॉलॉजीज, डिक्शनरीज. हें काम CSTT करता, कमिशन फॉर सायंटिफीक अँड टेक्निकल टर्मिनॉलॉजी, ते काम करता. मागीर हाचे शिवाय आमचे कडेन सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडियन लँग्वेजीस आसा, जी मैसुरांत आसा, तिचें काम चलता. आनी हाचे भायर अश्यो खूब संस्था आसात ज्यो अणकार हेच घेवन बसलेल्यो आसात. पूण शेवटी त्यो थोड्योश्यो स्वायत्त आनी थळाव्यो संस्था अशें जाता, कारण एके भाशे खातीर अशे तरेची कांय नेमाळी आसात. प्रत्येक भाशेंत असो प्रयत्न जाला. खरें म्हणजे हांव तर म्हणन की कोंकणीचो विचार केल्यार कोंकणीक आज अशा नेमाळ्याची खूब गरज आसा. आनी हें मोठ्या प्रमाणार जावपाक जाय की आमकां अशे नेमाळे सातत्यान चलोवन लोकां कडेन आमी पावपाक जाय, जाका लागून कोंकणीचो अणकार मोठ्या प्रमाणार हेर भासांनी जातलो आनी हेर भासांतलो अणकार कोंकणींत जातलो. कारण कोंकणीचें विश्व अजुनूय तशें पळयल्यार ल्हान आसा. म्हणजे आमी अणकाराच्या बाबतींत तर आमी खूबच फाटीं आसा. हें ताका लागून आतां खंयच्या वाठारांनी कोंकणी नाका अशी परिस्थिती उरूं ना. म्हणजे हांव जेन्ना CIIL म्हणटा तेन्ना खरें म्हणजे सॅम पिट्रोडा जेन्ना आशिल्लो, जाणें आमकां पयलीं डिजिटल विश्वांत व्हेलें भारतांत, त्या मनशान ज्ञान आयोग जेन्ना जाल्लो, नॉलेज कमिशन, त्या वेळार ताणें सांगलें की तुमकां उंचेल्या शिक्षणांत जे विशय आसात ह्या सगळ्या विशयांनी ज्यो तुमी सद्या संविधानांत हाडलेल्यो भासो आसात तितल्या भासांनी किमान एक 10,000 पुस्तकां येवपाची गरज आसा. 10,000 असो तेन्नाचो आंकडो. हांव सांगता ती गजाल 25-28 वर्सां पयलींची कितें. आनी ते तरेन ताका लागून मागीर नॅशनल ट्रान्सलेशन मिशन आयलें, राष्ट्रीय अणकार मोहीम, आनी तांणी कामूय सुरू केलें. थंय आमी ते दृश्टीन फाटीं पडले. पूण तें काम येदें मोठें आसा की तांणी 1800 पुस्तकां आमच्या मुखार दवरलीं, 69 वेगळ्या वेगळ्या विशयांतलीं. आनी तांणी सांगलें की ही तुमी हांचो अणकार करात जो गरजेचो आसा, आनी तुमी फुकट करपाची गरज ना. कळ्ळें. पूण तें आमचे कडेन अजून जायना. एक तरेचो प्रयत्न जरी जालो जाल्यार ताजे खातीर म्हणजे मनीसबळ लागता. कारण हें फक्त अणकारप्यांचें न्ही, मागीर तें तपासपी म्हणून जाय, ताजें परीक्षण करपी म्हणून लोक जाय. अशे तरेन तें मुखार वचूंक जाय. पूण कोणें तरी हातूंत भितर लक्ष घालूंक जाय. आनी म्हाका अशें दिसता की आज आमची ती मोठी गरज. अणकार ही प्रचंड मोठी गरज आयची कोंकणीची, सगळ्याच भासांची. पूण कोंकणीची एकूण आत्ताचे परिस्थितींत तरी जर कोंकणीन मुखार वचूंक जाय जाल्यार अणकार होच उपाय आसा. म्हाका याद जाता मराठीचे बाबतींत असो प्रयत्न ब्रिटिशांनी केल्लो. तांणी पुरस्कार दवरले. कितें तांणी एक येवजण तयार केली आनी ती जाहीर केली की तुमी अशे तरेची पुस्तकां करतात, म्हणजे अमक्या विशयाची किंवा अमक्या जॉनराची, ताका अमकें मेळटलें. हें ताका म्हणजे एक तो प्रोत्साहन दिवपाचो प्रयत्न जो गरजेचो आसा. हाचे खातीर आमकां खरें म्हणजे सरकारी पावंड्यार आनी गैर सरकारी पावंड्यारूय येवजण्यो तयार करच्यो पडटल्यो की आमी अशे तरेचें कितें करूं शकता. कितें आज अश्यो म्हणजे पुरस्कार आसात, कितें खंयच्योय संस्था पुरस्कार दिता, पूण तें बरोवप फक्त तितल्या पुरतें उरता. मुळात प्रकाशना खातीरूच अशे तरेचो पुरस्कारा खातीरचीं पुस्तकां हें वेगळें, पूण प्रकाशन करपा खातीर अशे तरेन कितें तरी एक येवजण आसची जातूंतल्यान अणकाराचो वावर वाडटलो. हें गरजेचें दिसता म्हाका. सर, तुमी म्हणलें की अणकाराचो वावर खूब जावपाक जाय, खास करून कोंकणीन तो चड जावपाक जाय. पूण हें जातना अणकार करतना म्हाका दिसता खूब मर्यादा आनी आडखळी येवं येतात आनी घडये ताकाच लागून हो वावर जायना आसत. तर तुमच्या मतान, तुमी आज मेरेन कितलेशेच साहित्य अणकारीत केलां, तर तुमच्या मतान ह्यो मर्यादा आनी आडखळी खंयच्यो आनी ताचेर आमी कशी मात करूं येता अशें तुमकां दिसता? हय, म्हाका मुखेलपणान न्ही 3 गजाली जाणवतात. पयली गजाल अशी की तुमकां अणकारा खातीर कोंकणीचें बळ हें वापरपाक मेळूंक जाय. म्हणजे कशें की हांव कितें अणकार करतलों जाल्यार पयली लागता ती म्हाका एक हाता कडेन
बरो शब्दकोश जाय. आज आमचे कडेन जे शब्दकोश आसा हे सामके साहित्यापुरते अशें म्हणूं येता. पूण तुमी जेन्ना नॉलेज टेक्स्ट म्हणजे गिन्यान साहित्य अणकारपाक वता तेन्ना त्या त्या गिन्यान फाट्याचो शब्दकोश जाय, ती उतरावळ जाय, जे काम कोंकणीत जाल्लें ना. म्हणून म्हजी खरें म्हणजे एक सुचोवणी आशिल्ली मदीं. हांवें खुबश्या शिक्षकांकूय सांगलें जे महाविद्यालयांनी शिकयता. म्हजें म्हणणें अशें की आमी हाजो प्रयत्न असो अर्दकुटो करचे पेक्षा आमी अशें ठरोवया की आमकां 10वे पर्यंत, 10वेच्या पावंड्यापर्यंत, शाळेच्या पावंड्यापर्यंत समजा एखाद्या विशयाची बुन्याद कळपा जाय जाल्यार आमकां कितलीं उतरां लागूं येतात, त्या विशयाची 500 उतरां लागूं येतात. हांवें अशे तरेचें एक आवाहन केल्लें की कॉलेजांत सगळे विशय शिकोवपी लोक आसात, जितले कितें विशय आसात, 10 आसत, 15 आसत, 20 आसत, ह्या त्या त्या विशयाच्या शिक्षकाक आमी सांगचें की म्हाका तुज्या विशयांतली बुन्यादी 500 उतरां दी. बुन्यादी म्हणजे त्यांचो जर कोंकणीत अणकार जालो जाल्यार तितली उतरावळ तयार जाल्यार 10वे पर्यंतच्या भुरग्याक तो विशय आपले भाशेंत कळटा. आज तो फक्त उतरांच शिकता, तो ताजे फाटली संकल्पना ताका कळत ना, कारण ताजो संबंध कित्या कडेन आसा तें ताका कळना. ह्याचे उलट ही 500 उतरां ताका त्या विशयां भितर जाका कोणाक गती आसा, जाका कोणाक रस आसा, ताका तातूंत भितर उडी मारपाक आदार दितली. कारण म्हाका कळटा, हांव कितें वाचता तें. म्हणून ही 500 उतरां. आनी तुमी कल्पना करात की गोंयांत अशें धरुया की एका विशयाचे समजा 20 कॉलेजांनी तो फांटो आसा, 20 शिक्षक जाले, 20 आसत, 25 शिक्षक आसत, एका डिपार्टमेंटांत 3 जाण आसात, धरुया 50 आसत. आतां ह्या 50 लोकांनी जर म्हाका 500 उतरां दिलीं, म्हजे कडेन कोठी केली जाली, तातूंत सगळ्यांनी दिल्लीं अशीं कांय उतरां आसतलीं, हांव तीच काडटलों. कितें म्हणटकच म्हाका समजा तुमी खूब हजारांनी उतरां दिलीं, हांव काडटना अशीं काडटलों जी सगळ्यांनी चडशीं दिलें. म्हणजे ती उतरां नक्की वापरची पडटा. तितलीं उतरां एक लँग्वेज एक्सपर्ट, भाशेचो तज्ञ आनी त्या विशयाचो तज्ञ हांकां घेवन बसून आमी जर अणकारीत केली जाल्यार आमी तो विशय आमच्या भुरग्यां पर्यंत पावोवंक शकतले. आतां हें बुन्यादीचें काम, हें करपाक कोणाकूच वेळ ना. म्हणटकच पूण शिक्षकान फक्त पोस्टमन तरी जावचें अशें म्हजें म्हणणें. तूं कांयच करूं नाका तुजे भाशे खातीर. तूं साहित्य शिकयता, भास शिकयता, पूण मुळात तूं ती शिकयता केन्ना? तूं ती तिसरी भास म्हणून 12वे पर्यंत शिकता आनी मागीर तूं ती पयली भास म्हणून शिकपाक वता. म्हणटकूच जी तूं पयली भास म्हणून शिकूनच येवंक ना ती तुका थंय एकदम तूं साहित्याचो विचार करता. म्हणटकच हो सुद्दां एक विरोधाभास. हो जर भरून काडटलो जाल्यार आमकां मुळात अशे तरेची तयारी करची पडटली. सो एक जी अडचण आसा ती म्हणजे आमची ही. दुसरी जी अडचण आसा ती एकूणच भास शिकोवप आनी भाशे कडेन पळोवप. हाचे बाबतींत शाळेच्या शिक्षणांत जी अनास्था आनी दुरवस्था आसा, भास कित्याक भाशेंत कोण पास जायना, सगळे पास जातात अशें ना तें. म्हणजे कोणूय शिक्षक, भाशेचो शिक्षक सुद्दां ना ना तूं गणित आनी विज्ञान सारकें कर, सायन्स आनी मॅथ्स सारकें आसूं जाय. कितें म्हणटकूच समाजशास्त्रां थंय खरें म्हणजे भास फुलता. समाजशास्त्रांतल्यान भास फुलता कारण तुका वर्णन करपाचें आसता, तुका मांडपाचें आसता, तुका ताची विस्कटावणी करपाची आसता. पूण थंय आमी कितें करता, थंय प्रश्न आनी उत्तरां करता. म्हणटूच भाशेंतूय प्रश्न आनी जापो आयल्यो, समाजशास्त्रांतूय तेंच आयलें, विज्ञान गणितांतूय तेंच आयलें. आनी विज्ञान गणितांत आमी कोण तरी मोठे जातले. अरे पूण भास नासतना तुमी कोण आसतले? म्हणटकूच हो दुसरो प्रश्न आसा की आमी भासो कश्यो शिकयता, भाशांक कितलें म्हत्व दिता. आनी तिसरो प्रश्न आसा तो जर हें कोंकणी राज्य जालां जाल्यार कोंकणी जें कितें येवपाक जाय आनी जें कितें जावपाक जाय ती जबाबदारी सरकाराची. गोंयांत अणकार केंद्र ना. सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडियन लँग्वेजीस तुमकां अणकार केंद्र दिवपाक तयार जाता आनी तुमी गेनात. कोणाचें नुकसान केलें तुमी? गोंयकारांचें नुकसान केलें फुडें येतल्यार. सो
सो हे 3 जे महत्वाचे प्रश्न आसा अणकाराच्या बाबतींत की ताका आवय बापूय ना गोंयांत. कोंकणीतूच एकूण कोंकणीत अणकाराक आवय बापूय ना. म्हणजे आजूय बी आमचे कडेन नॅशनल ट्रान्सलेशन मिशनान कोंकणी खातीर कोण आसा थंय म्हणून इतल्या भासां भितर झगडचें पडटलें न्ही. कोण आसा ना, कारण वचत ना कोण. प्रत्येक जाण म्हणटा हांव गोंया बरो आसा. कितें शीतकडयेचेर बरें तें थंय नाका तें जेवण पचना. आतां कोंकणीन जर फक्त जेवणाचोच विचार केलो कितें जाल्यार अस्तित्वाचो प्रश्न आमी केन्ना विचार करतले. म्हजें अशें म्हणून ह्यो 3 अडचणी म्हाका मुखेल आनी खूब आसा पूण ह्यो 3 म्हाका सामक्यो ठळक अश्यो दिसतात. इच्छा राजकीय इत्साशक्त ना, आमचो दबाव गट ना ते तरेचो. आनी ह्यो ज्यो गजाली आसात ह्यो शेवटी मांडी मोडून करपाच्यो गजाली, मांडी मारून बसून करपाच्यो गजाली ताचे बाबतींत आमी कमी पडटा गोंयकार म्हणून. बाकीचे लोक आनी तांचे कडेन संस्था आसात ते आपले पुरते करतात, तांचे प्रश्न वेगळे आसात. कोंकणी भाशीक जे हेर कडांनी आसात तांचे. गोंयांत हे तरेचें वातावरण तयार जाल्लें ना म्हाका अशें दिसता. हाका लागून आमी अणकारांत भितर फाटीं आसा. सर हाचे बरोबरूच भास ही मुळावी आसची पडटा, त्या मनशाक खबर आसचीच पडटा. अणकार करतलो जाल्यार त्या दोन्ही भाशांचेर प्रभुत्व आसचेच पडटा. मुळांत ज्या मनशाचे आवय भास समजा एक आसत ते आवय भाशेन अणकार करप सोंपें काय ते आवय भाशेंतलें साहित्य दुसरे भाशेन अणकार करप ताचे खातीर सोंपें? तुमकां कितें दिसता? न्ही, एक गजाल अशी आसा की मुळात अणकार कित्या खातीर खंयच्या उद्देशान करता हाजेर बरेंचशें अवलंबून आसा. म्हाका एखादें पुस्तक आवडलें आनी तें म्हजे भाशेंत येवपाक जाय अशें दिसल्यार ताजे खातीर हांव म्हजी सगळी शक्त वापरतां. कितें थंय मागीर प्रश्न येना. प्रश्न येतलो तो केन्ना येतलो की हांव म्हजे भाशेंत हाडटलो जाल्यार हें आसा भितर, हें आसा भितर. कारण हो प्रश्न म्हाका राजवाडे लेखक संग्रहा वेळार आयलो आनी तो कित्याक आयलो तर तें मराठींतल्यान कोंकणींत करपाचें. म्हाका लोकांनी विचारलें अरे मराठी सगळ्यांक कळटा तूं कित्याक तें कोंकणींत करता. प्रश्न तो नाशिल्लो. म्हाका एक संद आशिल्ली की जर म्हाका समजा इतिहासाचें शास्त्र किंवा ताणें जे विशय घेतल्यात ते जर म्हाका कोंकणीत सांगपाचें आसा, ती जर भास तातूंत तें सांगूंक येवपा जाय. थंय थोडोसो प्रयत्न करचो पडलो की उतरां आसात काय ना. कारण समाज म्हणून आमी घडटना कोंकणीन जें भोगलां तातूंत भितर ही अडचण चड आयल्या की आमचे जे मदीं वेगळे वेगळे प्रश्न आयले तातूंत आमी आमचे भाशे कडेन पळोवपाक पावले ना. आनी सर्वसामान्य मनशान फट करून सगळ्यो सोयी पळोवन ही भास आसा ती भास आसा ती भास आसा कोंकणी नासली म्हणून आमचें कांय अडना अशें जें केलां ताका लागून तूं म्हणटा तो प्रश्न येता की कोंकणींतल्यान हेर भासांनी करप सोंपें काय हेर भासांतल्यान कोंकणींत करप सोंपें. म्हजो अणभव असो तसो फरक जावपाची गरज ना. कारण हांव जर कोंकणींतल्यान कितें हेर भासांनी व्हरतलो जाल्यार म्हाका हेर भाशेची सगळीं साधनां तयार आसात. प्रश्न येतलो तो म्हाका बारीकसाण जाय आनी म्हजे कडेन कोंकणींत व्हरपा सारकें कितें तरी जाय. तशें ना न्ही, तशें कोंकणींत आसा. कितें पूण आसा तें चडांत चड हें सृजनशील साहित्य आसा. आनी सृजनशील साहित्य ही भाशेची फकत एक बाजू, एक आंग. आमी ज्ञानयुगांत जगतात. आज जर आमी ज्ञानयुगांत जगतात जाल्यार ज्ञानाच्या विश्वांत आमी खंय आसात, आमची भास खंय आसात हो प्रश्न जे कोण कोंकणी शिकतात, कोंकणींत भितर वावुरतात तांकां पडूंक जाय. कारण ज्ञानयुगांत तरतले तगतले जाल्यार आमी ती तयारी करूंक जाय. म्हाका तो प्रश्न येना. एक म्हाका आवडपाक जाय तें जाल्यार मागीर हांव ती धडपड करतलो. आनी इंग्लिशींतल्यान कोंकणी धाडटना ते तरेन म्हणजे ताका कितें करचें पडटा मागीर अणकारा परस ताका उतरांचे पसून सुरवात करची पडटा. उतरांचो अणकार सुद्दां ताणें खंयच्यान तरी तर उतरां कॉयन करप, घडोवप, ना जाल्यार आलायती खंयच्यान तरी घेवप आनी ती कोंकणीक जाय तशी हें करप अशे प्रश्न येतात. अडचणीचो प्रश्न येता तो थंय की म्हाका मुळात दिसता तर हें म्हजे भाशेंत आसूंक जाय जाल्यार हांव तें करता. म्हणटकच म्हाका अणभव म्हजो असो की हांवें कोंकणींतल्यो कविता हिंदींत केल्यो, बंगालींतल्यो कविता कोंकणींत केल्यो किंवा मागीर बाकीचें जें केलें तें चडशें इंग्लिशींतल्यान केलें किंवा राजवाडे लेख संग्रह मराठींतल्यान केलो. पूण एकूण पळयल्यार की तुजी तयारी कितें आसा हाजेरूच तें अवलंबून आसता. सोंपें कठीण असो भाग न्ही. कारण मुळात तुका तूं अणकार जगता तर
तुका अणकाराची भूक आसा तर होच म्हत्वाचो प्रश्न आसा. अडचण थंय आसा आनी कोंकणीत म्हाका दिसता की अणकाराची भूक जे खऱ्यांनीच कोंकणी भास घेवन फुडें गेल्या तांचे भितर म्हाका ती खूब कमी दिसता. सर खंयचोय अणकार करतना तुम्ही आताच म्हणले की तुमकां अणकाराची भूक आसा काय ना हे म्हत्वाचें. तर अणकार करतना खंयची मोख वा खंयची ध्येयां घेवन मुखार वचपाक जाय म्हणजे तो अणकार बरे तरेन जातलो. कारण केन्ना केन्ना अशें जाता की आमकां खबर आसना कित्याक लागून आमी कांय गजाली करता. खास करून विद्यार्थ्यां खातीर म्हाका दिसता हो प्रश्न खूब म्हत्वाचो कारण इट इज ऑल्सो अ इम्पॉर्टंट करियर नाव. सो वॉट इज द अल्टिमेट मोटीव, कितें ध्येय आनी मोख आसता अणकाराची हाचे विशीं तुमी जर थोडें सांगता. हें कशें आसा आतां जो नाटक करता ताका जर विचारलें कित्याक करता नाटक तो म्हणटा रावनच. अणकार हो तोच प्रकार आसा. तुमकां जर दिसता की म्हाका हें चार चौगाक सांगपाचें आसा हांव तुमकां देख दिता. डॉक्टर करण सिंग ताणें साहित्य अकादमीच्या एका स्थापना दिसाक ताणें एक व्याख्यान दिलें आनी तें शिक्षणाचेर आशिल्लें. शिकपाचे 4 खांबे म्हणून म्हाका तें मेळ्ळें. ताणें ती पुस्तिका विकताली साहित्य अकादमी खंय तरी मेळ्ळी. हांवें तिचो अणकार आनी हांवें ठरयलें की ती कोंकणीत येवपाक जाय, कोंकणींतल्यान कळपाक जाय म्हणून ती अणकार केलो, दाखयलो आनी साहित्य अकादमीक बरयलें की बाबा हें तुमचें प्रकाशन तें हांव कोंकणीत धाडटां. तें प्रकाशीत करपाक लोक तयार आसात, म्हाका तुमची NOC किंवा तुमची परवानगी जाय. ताणें सांगलें ना ना आमी प्रकाशीत करतले. ताणें मागून घेतलें. हे गजालीक आज 4 वर्सां जालीं. 4 ना 3 वर्सां जालीं. ताजेर म्हणजे हांवें धाडलेलें तांकां पावलें काय ना, हांवें परत ताका याद केली, कोण जापूच दिना. कितें म्हणटकच हांवें प्रयत्न केले म्हजे परीन, मेल धाडल्यो, हें केलें तें केलें, पूण ना आतां तें उरलें. ना जाल्यार तें इतल्यात प्रकाशीत जावन शिक्षका कडेन पालका कडेन पावलें आशिल्लें. कांय ना पूण तें इतलें बरें व्याख्यान आशिल्लें. हांवें शेवटी आतां ठरयलें की हांव जें ती म्हयनाळें काडटा तातूंत भितर ताजो तितलो भाग बाकीचें जें तो बाकीचें उलयला साहित्य अकादमी बद्दल, संस्कृताये बद्दल, तें सोडून तें शिकपाचे 4 खांबे कारण हांव काडटां तें ती म्हयनाळें शिक्षणा बद्दलचें. सो तातूंत हांव तें एक एपेक शेवटी छापतां. 4 वर्सांनी पासियन्स सोंपलें, वाट पळयली. कितें आतां हांव तें तुमच्या उपकारान म्हणून तें ताजो एक अंश तो छापता. म्हणजे अशें जाता की आमकां तें जावपाचे बाबतींत आमचे कडेन अशें संघटीत कांयच नाशिल्ल्यान आमी शेणटा. तुजो प्रश्न कितें आशिल्लो हांव खंय तरी मातसो भायर गेलो. ध्येय कितें आसचें. आतां म्हाका हें कित्याक दिसलें कारण म्हज्यात एक शिक्षक आसा, म्हाका दिसलें की सगळ्या शिक्षकांक हें कळूं नये. अणकाराचें ध्येय हें शेवटी कोण अणकारता ताजेरूय आसा. कारण अणकारपी म्हणून जमात आमचे कडेन ना सद्या. आमी सगळेच बहुरुपी. कितें हांव शिक्षकूय बी, कितें हांव कितेंय तरी मदीं लेखूय बरयतां, मदीं भाशणांय दितां आनी मदीं केन्ना अणकार करतां. बाकीच्या भासांनी अशें ना. बाकीच्या भाशांनी तुमकां अणकारपी मेळटा आनी ताजी एक मोख आसता की जें जें दुसरे भाशेंत बरें आसा तें म्हजे भाशेंतल्या लोकांक मेळूंक जाय. आमचे कडेन अशे तरेचो प्रयत्न संघटीतपणान जायना. म्हणजे विस्कळीतपणान कोण कोण करतात तो वैयक्तीक पावंड्याचेर आसता, तो खंय तरी एके संस्थे पुरतो आसता, कोण तरी करता, अशें आसता. हाका एक संघटीत स्वरूप येवपाक आनी ही आमची गरज. ध्येय कितें आसचें, एक तर म्हजी भास समृद्ध करपाचें आसचें. शेवटी अणकार म्हटलो काय भास आयली. म्हजी भास सशक्त करपाचें आसतें. म्हजी भास सगळ्यांचे पंक्तीक खंयच अशी बारीक दिसूंक जायना किंवा उणाक दिसूंक जायना, हें आसूंक जाय. भास गिरेस्त करपाचें आसूं येता कारण अणकार करतात तेन्ना भास आपोआप एक वजन येवपाक लागता. दुसरें म्हजी भास, म्हजे भाशेंत जें आसा तें म्हाका राष्ट्रीय पावंड्यार किंवा वैश्वीक पावंड्यार तें सिद्ध करपाचें आसा की बाबा म्हजी भास ही तितलीच ताकदीची. ल्हान ल्हान भासांनी अशे तरेचीं कामां केल्यांत आनी नोबेल प्रायजां जोडल्यात. आमी ते बाबतींत म्हाका दिसता ह्याकूय लागून जावं की आमचे कडेन ते तरेचें ध्येय अजून ना.
की आमी अणकारांतल्यान कोंकणी व्हड करतले अशें मानपी लोक म्हाका कोण व्हडलेशे दिसना. म्हणजे अणकार करतात करिनात न्ही, पूण हांव हें घेवन बसतलो आनी अणकार हेंच म्हजें काम अशें तुमकां एक दोगूच जाण मेळटले. आनी ते शेवटी कशें की केन्ना तरी, कारण आतां आमचे कडेन साहित्य अकादेमी आसा, बद्दल हांवें उल्लेख करूं ना, साहित्य अकादेमी काम दिता अणकाराचें, ते लोक करतात. किंवा नॅशनल बुक ट्रस्ट करतालें किंवा करता, पूण ताका लागून पुस्तकां आयलीं. मागून करपी कोंकणी अजुनूय म्हाका कमीच दिसता. धाड म्हाका पुस्तक हांव करतां अशें म्हणपी, म्हणजेच ती बूक कमी दिसता. ताजें म्हणजे ताजो अर्थ हो, बूक कमी दिसता. हे आसूंक जाय ते शेवटी म्हजी भास हांव व्हड करतलो, कारण हांव तो भाशीक म्हणून म्हाका तो अभिमान दिसता. आनी तिका खंय व्हरची हें शेवटी म्हज्या हातांत आसा. ती बाकीच्या भाशांचे पंक्तीक हांव बसयतलो आनी त्या दोनूय वटांनी करतलो. हांव म्हजे भाशेंतल्यान दुसरे भाशेंत व्हरतलो, दुसरे भाशेंतल्यान म्हजे भाशेंत हाडटलो. अशे तरेन तें करपाक जाता काय दिसता म्हाका. आनी मुख्य ध्येय तेंच आसूंक जाय. दुसरें कितें आसता की शेवटी म्हाका जी खोस मेळ्ळी हें दुसरे भाशेंतल्यान वाचून, ती साबार लोकांक मेळूंक जाय. हो एक भाग आसूं येता आनी तो आसचो. खूब जाणांक तो आसता. म्हणजे सगळेच जाण क्रिएटीव सर्जनशील लेखक आसतातूच अशें ना, पूण ते वाचपी आसतात बरे, जाल्यार तांच्यानी तें करूं येता. सर्जनशील लेखकाक खूब फावटी अणकार बी घेवन बसप हें व्हडलेंशें आवडना, कारण ताजेच कडेन इतलें सांगपा सारकें आसता. पूण सर्जनशील बरोवप जे खूब करिनात तांकां निश्चितपणान हें एक व्हडलें म्हणजे एक संद की बाबा आमी भाशेची सेवा मूळ स्वताचें मौलीक बरप ना केलें अशें धरुया, जाल्यारूय जगांतलें बऱ्यांतलें बरें जें कितें मौलीक बरयल्लें आसा तातूंतलें म्हजे तांकी प्रमाण म्हज्या नाडू येता अशें हें शक्य आसा. ध्येय म्हणटात तें शेवटी अणकाराचें. आयचे परिस्थितींत हांव भुरग्यांक अशें सांगन की तुमी नोकऱ्यो सोदतात कितें, आनी तुमकां शिकतना सतत तुमचे तकलेंत फक्त तुमचो कोंकणी शिक्षकूच दोळ्या मुखार आसता. हांव थंय उबो रावतलो इतलेंच तकलेंत आसता. स्पश्टपणान सांगता. अणकारा वटेन जर भुरगे गेले जायत जाल्यार आयचे परिस्थितींत हो एक बऱ्यांतलो बरो वेवसाय करतल्याक हातूंत जोड आसा, पूण ताका बसका मारची पडटा आनी ताजे खातीर ते तरेची एक मनोवृत्ती लागता. तूं भाशेंतूच उरूंक जाय, भाशे कडेनूच तुवें ते तरेची एक हें जोडूंक जाय इश्टागत, जाल्यार तें शक्य आसता. पूण कारण हें मार्केट येदें वाडत चल्लां तातूंत आमी खंयच ना. म्हणजे जगांत फाटल्या 15-20 वर्सांनी म्हणजे कोविड पर्यंत जे तरेन वाड जाताली अणकाराच्या, जाका आयचे भाशेंत बाजार म्हणटात, मार्केट, ट्रान्सलेशन मार्केट, तातूंत इतल्या पटींनी वाड जाताली तिचे आमकां व्हडलेंशें कांय खबरूच ना. कारण अणकारा वटेन कोण वचत ना न्ही. म्हजें म्हणणें वेवसाय म्हणून सुद्दां वचपा सारकी परिस्थिती आसा, तें घेवन बसपा सारकी परिस्थिती आसा. म्हणून ध्येय तें आसचें, कारण शेवटी वेव्हार नासतना जीण ना. मागीर भाशेक घेवन बसात आनी वेव्हारूच करात, हरकत ना, पूण दोनूय कामां जातलीं. हें काम करपा सारकें आसा. पूण ताजे खातीर पयलीं भाशां कडेन जी भाशा विशींची नदर आसा कितें ती तयार करची पडटली. ती नदर कमी पडटा आमचे कडेन. तुम्ही म्हणटात अणकार हें व्रत अशें धरून करपाची गरज आसा आयच्या काळांत. हाचेरूच धरून मुखार येवन हांव आनी एक विचारता तुमकां, अणकाराचें म्हत्व कशे तरेन तर एप्लिकेशन्स अदर दॅन लिटरेचर, सर्जनशील साहित्य आतां तुमी म्हणलें, बरें सर्जनशील साहित्यच हांगा हाडचें सांडून आनी खंयच्या मळांचेर, साबार मळांचेर तशे एप्लिकेशन्स हे करपाक मेळटात न्ही अणकाराची, सो ती खंय आसात आमच्या लोकांक जांकां पळयतल्यांक हें कळचें म्हणून ह्यो संदी आनी खंय मेळटल्यो, त्यो खंय उपलब्ध आसात ताचे बद्दल थोडें सांगशात. अणकाराच्यो संदी म्हणजे अणकाराच्यो संदी ह्यो शेवटी कोंकणी खातीर तरी कोण कोण तयार करून दवरचो ना, पूण अणकाराच्यो येवजणो ज्यो आज सरकारा कडेन आसा, वेगवेगळ्या सरकारी संस्थांनी आसा, त्यो सोदूं येता आनी त्यो घेवन हांव सांगता न्ही, नॅशनल ट्रान्सलेशन मिशन राष्ट्रीय अणकार मोहीम वाट पळयता. अणकारपी जाय, तांणी बाबड्यांनी पुस्तकां धाडून दिलीं, तांणी शेवटी कोंकणीत कांय जायना म्हणून एक संपादकीय आदारी गट म्हणून तयार केलो
कितें जे संपादनाच्या कामाक उपयोग पडटले अशें तांणी प्रकाशकांक आपयले, तांचे कडेन उलोवपाक पळयलें, कारण ती पुस्तकां येवपाक जाय. पूण आज पर्यंत आमचे कडेन नॅशनल ट्रान्सलेशन मिशनाच्या सांगलीच्या मूळ 1800 पुस्तकांतली पुस्तकां व्हडलीशी कांय येवंक ना. हाल्ली पयलें पुस्तक आयलां आनी ज्याचे बाबतींत म्हणजे अणकाराचे ताका जर हें लावपाक गेलो निकश जाल्यार विचार करचो पडटलो. पूण एक पुस्तक पयलें आयलें कितें तें आसा हिंद स्वराज महात्मा गांधी. तें पुस्तक नॅशनल ट्रान्सलेशन मिशनान कोंकणींत काडलें. ताजे पयलीं म्हजे म्हायतीक तरी दुसरें पुस्तक नाशिल्लें. म्हणजे आमी कितले फाटीं आसा तें कळटा कितें. म्हणजे एके वटेन 1800 पुस्तकां तुमची वाट पळयतात कितें आनी दुसरे वटेन आमी आमचे कडेन तें जायना. आमी म्हणटा कोंकणींत येवपाक तर जाय. म्हणजे ही 1800 न्ही, तो विचार करतना कसो करता की सुरवातीक जें हें आशिल्लें 10,000 पुस्तकां तरी तुमी हाडूंक जाय अशें आशिल्लें 22 भासांनी भारतांतल्या. पूण बाकीच्या भासांनी केलें, आमी फाटीं पडले. हेचें कारणूच अशें की मुळांत हें काम आज आमचे कडेन जे कोण पयलीं अणकार करताले तांणी वेगळे वेगळे तरेचीं कामां घेवन बसले कितें. आज आमचो माणिक बाबा सारको मनीस ताचे पिराये प्रमाण ताणें अध्यात्म हो विशय घेतलो आनी ताणें कितलेशेंच साहित्य कोंकणींत हाडलें. खूब मोठें काम तें. भुरग्यांनी घेवं येता न्ही, भुरग्यांक हो विचार करपाची गरज आसा की हांवें ह्या ज्ञानाच्या ह्या फाट्यांतलें हें इतलें काम कोंकणींत केलें. अडचण अशी आसा की तांकां मुळांत ज्यो मुळावी साधनां आसा ती तयार जाय. ती तयार नाशिल्ल्यान आमी थंयच भोंवता. म्हणजे आमी प्रत्येक कडेन सोदपाक वता खंय मेळटलें. कारण आज अशें जालां की हांव अशें म्हणटा की डिजिटल आतां एक विश्व आसा आमच्या मुखार. डिजिटलाक तरी आज म्हज्या मोबायलार म्हाका आजुनूय टायप करतलो देवनागरी जाल्यार कोंकणी मेळना कितें. मराठींतल्यान हांव टायप करपाक गेलो जाल्यार तो म्हाका परत परत म्हज्यो कोंकणींत हांव देवनागरींत टायप करता खरें, तो त्यो चुको दाखयता. तो म्हाका मराठी किंवा हिंदींतलें दिता कितें. हें काम न्ही, गरजेचें काम हें की कोंकणीची उतरावळ, कोंकणीची डिक्शनरी मोबायला खातीर ते तरेन तयार जाली जाल्यार फाल्यां सकाळीं थंय म्हाका कोंकणी बी मेळटली. कामूच तें आनी तें गरजेचें काम. कारण तातूंतल्यान उतरावळ तयार जातली, तातूंतल्यान आमी फुडें वतले. हें कोणी तरी घेवन बसूं जाय. आनी डिजिटल विश्वांत तर आज अशी परिस्थिती आसा की आमचे कडेन जाका कोंकणी येता कितें तो डिजिटल विश्वाक चड लागीं वचपाक पळयना. तो म्हणटा हांव भाशेचो मनीस. आनी जो तंत्रज्ञाना कडेन आसा तो म्हणटा हांव सगळें इंग्लिशींतल्यान शिकलां, म्हाका तुमचें तें कशें कळटलें. हें लागीं हाडप जें आसा हो कॅटलिस्ट आज गरजेचो. हें सामकें गरजेचें. एकठांय बसून आमी विचार करचो पडटलो की आमी कितें करूं शकता. आयचो दिसूच असो आसा की इंटरडिसिप्लिनरी काम जावपाची गरज आसा. आंतरविद्याशाखीय काम जाता म्हणटात तें जावपाची गरज आसा. आनी कोंकणीक ताची चड गरज आसा. कारण कोंकणीचें सगळेंच हें मळां अशीं आसा की जांचेर कितलेंय वतल्यार तें लोकांच्या मुखार दिसचें ना बाकीच्या मुखार. सो आमी तो प्रयत्न अणकारांतल्यान करचो. कारण खंयचीय भाशेंत साहित्य आसा हें म्हणटाना अणकार हो ताजो एक मुखेल भाग आसता सुरवातीक तरी. हें खंयचेय भाशेचो इतिहास काडून पळयात थंय तुमकां दिसतलें हय लोक बरयताले खरें पूण आरे हें म्हजे भाशेंत ना, अणकार करुया. हें कोंकणीक जावपाक ना म्हणून सांगपी खूब लोक आसा. हाडपाचो प्रयत्न जावपाक जाय. आनी हांवें तुका उदक सांगलो तो म्हजो प्रयोग तो आशिल्लो की दियात न्ही म्हाका सगळीं मेळून कितलीं 500 अशीं 20 विशयांची 10,000 उतरां येत. वेळ लागत कितें. पूण ही प्रक्रिया सुरू जाल्यार मागीर लक्षांत येतलें. आज प्रत्येकाचें म्हणणें ना इंग्लीश उतर घाल फुडें चल. खबर खरी पूण तुजे भाशेक तें केन्नाच नाका अशें आसा. म्हणून म्हाका दिसता स्कोप म्हणशात जाल्यार सगळ्या तरांचो स्कोप आसा. अर्थीक जोडी सकट वेव्हार म्हणून वेवसाय म्हणून तातूंत भरपूर संदी आसात. पूण आयची जी परिस्थिती आसा फट करून हें ना. कारण आमी ते तरेची आमची पुरवण करूना, तयारी करूना. तें फट करून जातलें जाल्यार ताका वेळ आसा. म्हणटकच आतां कोणी तरी ह्या वेळार मातशें त्रास काडचे पडटले. तशें त्रास काडपी आसल्यार करूं येता. तोच खरें म्हळ्यार म्हजो मुखाल्लो प्रश्न आशिल्लो की स्कोप. कारण आज खंयचीय गजाल पळयतना
पहिलो प्रश्न पालक जावं विद्यार्थी विचारतात की स्कोप कितें आसा ह्या मळा खातीर. सो आनी कशे तरेन ट्रान्सलेशन एज अ करियर म्हणून विद्यार्थ्यांनी पळोवं येता. आनी फकत एक केन्नाय अशें न्ही पण सदांच जर तो अणकार घेवन बसलो जाल्यार कितें ताजे खातीर स्कोप आसा अशें तुमकां दिसता? पळयात, शेवटी हांवें तुमकां सांगलें की अणकाराचो बाजार जर इतलो वाडला म्हणजे आयचे भाशेंत उलोवपाचें जाल्यार मार्केट जर आसा जाल्यार मागीर स्कोप ना अशें जावंक शकना न्ही. तो स्कोप येतलो जाल्यार थोडेशी आमकां जाका आमी पयलींचे भाशेंत एप्रेंटीसशीप म्हणटाले, उमेदवारी, ती करची पडटा. पयलीं तुमी खंयी कामाक वतले, काम धरतले जाल्यार तुमकां पयलीं घेतना एप्रेंटीस म्हणून घेताले. आमचे कडेन एक एप्रेंटीसशीप कायदो नाशिल्लो. म्हणजे तुका थंय तूं तुजे संस्थेंतल्यान थंय वता. आज तें बदलला, आज ताका ट्रेनी म्हणून घेता. इंटर्नशीप. पूण ती इंटर्नशीप अणकाराच्या बाबतींत खंय आसा आमचे कडेन? खंयच ना न्ही. मागीर ते तरेची वेवस्था तयार करची पडटली. ती तयार करपाक आमी सरकाराचेर रावतले काय आमी शिक्षण संस्था म्हणून, सांस्कृतीक सामाजीक संस्था म्हणून अशें कितें तयार करूंक शकतले काय अशे ग्रूप तयार जातले स्वयंसेवी जे ठरयतले की चल बाबा उमेदवारी कितली 6 म्हयन्यांची. हांवें हाजे पयलीं अशे तरेच्या लोकांक सांगून जाला की सप्तकाक 2 दीस 2 वरां बसपाची तयारी आसल्यार आमी अणकार हें सोडून दुसरें कांय ना, अणकारूच 6 म्हयने. 6 म्हयन्या नंतर तुमचे भितरले जे कोण ते तरेन तयार जातात तांचे खातीर काम हाडुया. काम आसा. म्हाका आजूय प्रश्न पडटा, प्रत्येक जाण विचारता सर काम, आनी हांव मागीर सांगता ना, सद्या हातांत काम आसा तें सोंपल्या शिवाय फुडलें कांय घेवंक शकना. एक मनीस कितलें करूं शकतलो? उगीच लोकांक तशें दवरून पूण ते परत परत घुंवून येता. हे हांवें म्हजें पळयल्या 3 वर्सां हांव ना म्हणटालो आनी एक कंपनी तांचे कडेन ट्रान्सलेशन खातीर तांकां एक ग्रूप करपाचो आशिल्लो सगळ्यांचो, मेंटर्स. आनी हांव तांकां सांगतालो की हांव तसो कोंकणींतलो न्ही, कितें हांव तज्ञ न्ही, भास हो म्हजो तसो विशय न्ही, हांव समाजशास्त्रांतलो विशय, तुमी दुसरो पळयात. निमाणी परिस्थिती अशी आनी तें घुंवून 3 वर्सां चलून निमाणें ताणें म्हाका सांगलें इतलेंच की म्हणालो सर आमी युनिवर्सिटी कडेन गेले सगळें सोदून आनी युनिवर्सिटीच्या कोंकणी डिपार्टमेंटान सांगलां की तुमकां हो मनीस मेळटलो. म्हणजे हांवें म्हज्या मोठेपणा खातीर सांगना, म्हणजे आमची तयारी कितली कमी पडटा तें सांगता. आनी ताणें बाबड्यान वयल्यान हांव ताका परत परत सांगता आय वर्क ऑन माय टर्म्स. तो म्हणटा तुजे टर्म्स सांग कितें. हांव ताका कित्याक वचूं एकदां सांगतालो कितें. पूण शेवटी ही परिस्थिती आसा, म्हणजे हें वास्तव आसा की आमचे कडेन कोंकणी शिकपी जो भुरगो आसा ताणें ठरोवचें पडटलें की हांव आनी कितल्यो भासो तयार करतलो. एकेच भाशेन अणकार कशें करतले तुमी? शक्य ना. म्हणटकच तुमकां दुसरी भास बरी येवची पडली, खंयचीय आसूं ती दुसरी भास येवची पडली. आनी एक भास शिकतना आज सुदैवान ऑनलायन तुमकां ट्रेनींग मेळटा, ऑनलायन कोर्सीस मेळटा कितें. आनी तुमी वाचपाक लागल्यार तुमी ऑनलायन कोर्स आनी वाचप मिळून जावंक शकता. म्हजी समजूत अशी, म्हणजे ती गैरसमजूत आसूं येता की तिचे वटेन कोण व्हडलेंशें लक्षूच दिना. स्कोप भरपूर आसा. हांव तुमकां खात्री सांगता की कोंकणींत तर ट्रान्सलेशनाक स्कोप भरपूर आसा. प्रश्न आसा तो कितें? स्कोप म्हणजे जोड जाल्यार ती कदाचित आनी 2 वर्सांनी जातली. तुमची 2 वर्सांची गुंतवणूक करपाची तयारी आसा. एकदां तुमी आतां गुंतवणूक केली, तुमकां चटक लागली, तुमकां दिसलें हें जमता, काम कमी ना, काम आसा. पूण म्हाका ते तरेन अशें पोटतिडक आशिल्ले कोण वांगडा मेळ्ळे ना. हांवें प्रयत्न केलो अजून पर्यंत तरी जायना. म्हणजे म्हाका कांयच नाका आशिल्लें तातूंतल्यान. तांणी फक्त सप्तकांत 4 वरां दिवप आनी ती सलग दिवप. म्हणजे अशें न्ही आज दिलें ह्या सप्तकाक आयलो फुडल्या सप्तकाक ना कितें. आनी 3 म्हयन्यांनी म्हाका सांगलें सर तें कांय जायना सर. कारण ताका एकूच अट आशिल्ली ती अशी की तुवें येतना कितें तरी अणकार करून घेवन येवपाक जाय. हांगा येतना रिकाम्या हातांनी येवप ना. म्हणटकूच हे तरेची बांदिलकी दिवप जी आसा पळय ती कमी पडटा काय कितें असो म्हाका एकदां दुबाव येता. बांदिलकेंत आमी कमी पडटा काय कितें.
आमकां त्यो गरजोच खबर ना काय कितें अशेंय म्हाका दिसता एक खरें म्हणजे तरणाट्यांनी हो विचार करूंक जाय की हांवूच जर ह्या विशयांतलो कोण तरी म्हजे कडेन ह्या विशयांतली पदवी आसा, हांव होच विशय शिकलां भास म्हणून, साहित्य म्हणून, जाल्यार ही म्हजी लागणूक. हे भाशेक कितें तरी ना जाल्यार हांव भास शिकून केलें कितें हांवें? ते भाशेंतूय कांय घातलें ना, ते भाशेंतलेंय खंय कांय व्हेलें ना, कितें अशें जावचें ना. हे दृश्टीन म्हाका तरी दिसता की हें जावपाक जाय. स्कोप आसा आनी खंयचो विशय म्हूण ना, कारण कोंकणीत कितल्या विशयांच्यो कितल्यो गजाली येवपाच्यो आसात आनी त्यो येवपाची गरज आसा भास शिकतली जाल्यार. ना जाल्यार बाकीच्यो भासो आपल्यो आसा तश्यो फुडें वतल्यो, आमी वाट पळयत रावतले. आमचे कडेन कितें पयलीं पुर्तुगेज घालताले भितर, आतां इंग्लीश घालता, अशें जातलें. ताणें प्रश्न सुटचे ना, नवे प्रश्न तयार जातले. म्हणून म्हाका दिसता तो सांस्कृतिकूय प्रश्न आसा, सामाजीकूय प्रश्न आसा, तो आमच्या अस्तित्वाचो प्रश्न आसा. म्हणून हांव कोणाकूय सांगता, आमी अ आ इ शिकता पळय, आज कोंकणीचो अ म्हणजे अणकार. ताजो विचार करात. कितें बाकी सगळीं पुस्तकां आमी छापलीं, ती शिकले, सगळें जालें, पूण कोंकणी गिरेस्त करपा खातीर अणकारा फाटल्यान लागले शिवाय कळना. सर, तुम्ही आता जे सांगला ताजेरूच आदारून फुडलो प्रश्न, भाशेची घडण आनी भाशेची समृद्धी हाजेर तुम्ही आता उलयले. जी वाडटली भास जाल्यार कशे तरेन वाडटली, तातूंत ते खातीर साहित्य हें त्याच दर्जाचें, त्याच गुणवत्तेचें आसचें पडलें. सो मुळांतूच जें मूळ साहित्य रचिल्लें आसा ताच्याच समान दर्जो अणकारीत साहित्याक दिव्यता वय. ताजे बद्दल खरें म्हणजे एक अशें आसा की ट्रान्सलेशनाक सदांच ते एक म्हणणीच आसा ती की ट्रान्सलेशन हो विश्वासघात म्हणून अशें म्हटलां. कितें सर्वसाधारणपणान ट्रान्सलेशनाच्या हातूंत भितर हें सांगतात, कारण ते तश्याक तशें थंय व्हरप हें सदांच शक्य जाता अशें ना. खूब फावटी लोक अशें म्हणटात की अणकार करप म्हणजे सामको निश्ठेचो अणकार हो ओडलायणो जायत म्हणून समजप, आनी ओडलायणो जालो अणकार जाल्यार तो एकनिश्ठ आसा अशें धरून अशें म्हणटात. कितें पूण आमकां एक संद अशी आसा की आमचे कडेन अणकाराची अशी व्हडली परंपरा ना. म्हणटकूच आमी ते नदरेन जर प्रयत्न केलो जाल्यार हें गृहीत धरून सुद्दां अणकारा खातीर हे जे प्रश्न आसात हे आमकां येतलेच न्ही. बाकीच्यांच्यो भासो व्हडल्यो आशिल्ल्यान आज तांकां दिसता की आमकां जाय ती सगळीं साधनां आसा. आमकां ही साधनां करतना असो विचार करपाक मेळटलो की बाबा हातूंतल्यान वाट कशें काडटले. म्हणजे बरो अणकार जावप ही गरज, आनी तो जावपा खातीर जें जें जाय ती तयार करप ही ताची पयली गरज, पूर्व तयारी. आमची पूर्व तयारी कडेन आमी कमी पडलेल्यान आज आमी भाशेचो हक्क म्हणटात तेन्ना भाशेचो जगपाचो हक्कूय बी तातूंत येवपाक जाय. आनी आज भाशेचो जगपाचो हक्क जर तुमकां जाय जाल्यार तुमी अणकारा वटेन वचचेंच पडटलें. हें म्हजें वैयक्तीक मत. ना जाल्यार तुमकां फाटीं फुडें मागीर लोक तुमची भास कितें समजता ताजेर आसतलें. कारण आजूय बी लोकांक खबर ना की कोंकणी ही भास आनी राष्ट्रीय भास म्हणून. आनी हें जावपाक कांय प्रमाणांत लोकांचें अज्ञान आसा तें जालेंच, आमी कमी पडल्यात. म्हणजे आजूय बी कोंकणी शिकलेल्या भुरग्याची एक तरेची तो पदव्यो घेता पूण मनांतल्यान कितें म्हणटा, ना म्हजी ती कोंकणीची पदवी. वायट धरपाचें न्ही, हें काडपाची गरज आसा. म्हजी कोंकणीची पदवी आनी ती म्हज्या उतरांतल्यान म्हज्या व्यक्तिमत्वांतल्यान दिसूंक जाय, ती फक्त कवितांतल्यान येत हाजेर म्हजो विश्वास ना. कविता जाय, नाटक जाय, सर्जनशील साहित्य हेंच खरें, पूण तें पूर्ण न्ही. तुमची भास म्हणून जर ती लोकां मुखार वतली जाल्यार तुमकां वेगळें ज्ञान साहित्य हें निर्माण करचेंच पडटलें. आनी तें आयचे परिस्थितींत अणकारांतल्यानूच येतलें. त्याचे खातीर माथे मारपी खांद मारपी लोक जाय. सर, आतां मेरेन आमी स्कोप जावं अणकार कसो करप जावं कसली गरज आसा हाचे विशीं उलयले.
आणि हालीसराक नवे शिक्षण धोरण NEPच्या बद्दल न्यू एज्युकेशन पॉलिसी बद्दल खूप चर्चा शिक्षणीक मळार तशेंच हेर मळाचेरूय सुरू आसा आणि म्हाका दिसता मल्टी डिसिप्लिनरी एस्पेक्ट जो आमी हदोळू उलयली ताचेरूय खूब भर आसा म्हणटकच NEP खाला अणकाराक कशें उपयोजन ताजे करूं येता खंय वेर कॅन इट फिट इन टू द न्यू पॉलिसी. दोन गजाली आसा. एक गजाल अशी आसा की ज्याका आमी आज पर्यंत शिक्षणाच्या मळार हाडूंकच नाशिल्लें असो एक विभाग आता शिक्षणात येता जाका ते बुन्यादी शिक्षण म्हणटात. 3 वर्सांचेर भुरगें जे हरशीं खंय तरी प्राथमीक पूर्व असो एक फांटो आमी म्हणटाले किंवा स्टेज पावलो, प्राथमीक पूर्व प्री प्रायमरी, मागीर ताका आंगणवाडी चालू आसताल्यो आनी कितें आसतालें. नव्या शिक्षण धोरणात 3 वर्सां पासून 8 वर्सां पर्यंत जाका बुन्यादी पावंडो म्हटला थंय मजा अशी आसा की भुरगो जें कितें आपली भास म्हणून घेवन येता, ताका तुमी थळावी भास म्हणा, मायभास म्हणा, घरची म्हणा, कसलीय म्हणा, ती भास ही ताची वळख हें शिकयतल्याक कळूंक जाय. आनी हांव अशें मानतां की हाचे फुडें शिक्षक तयार करतना त्या पावंड्यार आनी ताचे फुडल्याय पावंड्यार तांकां भोवभाशीकूच जावचें पडटलें, कारण तांचो वर्ग भोवभाशीकूच आसतलो. म्हणटकच ही संद आमकां की प्रत्येक शिक्षकान आपले कडेन भुरगीं खंयच्या भासांची आसा हें पळोवप आनी किमान त्या भुरग्याक आपूण जेन्ना तो आपले कडेन येता तेन्ना ताका आपलोसो करपा खातीर आपले कडेन ताची भास कितल्या प्रमाणात आसची हें ठरोवपाक जाय. हो अणकाराचो भाग. किंवा म्हाका कमीत कमी यो रे म्हणपाक कळूंक जाय ताजे भाशेन, जाल्यार ताका दिसतलें की हें कितें तरी म्हजें म्हणून. कारण 3 वर्सांचेर तो भुरगो येता म्हणजे ताजें घर सुटप आनी तो शाळेंत येवप, ताका शाळा हें दुसरें घर दिसतलें जाल्यार तो घरच्यान घेवन आयिल्ली भास ही शिकपाचें बंधन ते शिक्षिकेचेर येवपाक जाय, कायद्यान येवपाक जाय. आज सगळ्यांची तक्रार अशी आसता ना ती हे भाशेची ते भाशेची तांकां कशी शिकोवप. तो तांचो प्रश्न न्ही, तो तुमचो प्रश्न, शिक्षकांचो प्रश्न. ह्या प्रश्नाक तांणी जाप दिवची पडटली आनी ह्या खातीर शिक्षकांनी तयार जावचें पडटलें. एक. दुसरें कितें जालां की 3रे यत्ते पर्यंत म्हणजे 3रे यत्तेंत वतना तांची तयारी भास आनी अंकज्ञान हे बाबतींत बरी आसूंक जाय अशें हें धोरण सांगता. म्हणटकूच ताजी भाशेची तयारी करून घेवप ही एक मोठी जबाबदारी आयली. हाचे फुडलें जें आसा म्हणजे 3री, 4थी, 5वी हातूंत ताका चडांत चड भासो मेळच्यो अशें धोरण सांगता. धोरणांतूच आसा. आनी फुडलो जो 6वी, 7वी, 8वी आसा थंय ताका हातांनी काम करपाक मेळचें. हाचोच अर्थ असो जाता आमी जे सदांच हेड, हार्ट म्हणटालीं एंड हँड, हात, काळीज आनी तकली, ह्यो 3य गजाली ह्या 3 पावंड्या भितर पुराय जावपाक जाय. पयलो पावंडो हो ताजें काळीज, दुसरो पावंडो मेंदूची वाड जाता तेन्ना ताका कितल्योय भासो शिकयात तो शिकतलो त्यो तुमी ताका दिवपाक जाय. आनी 3रो ताका हातान काम करपाक शिकयात. म्हणटकूच तो 14 वर्सांचो जेन्ना जातलो तेन्ना ताजे कडेन ह्या 3य आंगा कडेन पळोवन ही तयारी जाली. आतां तुजो अणकाराचो प्रश्न. जेन्ना तो इतल्यो भासो शिकूंक सोदतलो, तो एकाक 4 भासो शिकूंक सोदता जाल्यार तो हे भाशेंतले ते भाशेंत व्हरतलोच. आनी त्याची त्यो कसबा तयार करपाक शिक्षकांनी, शिक्षण संस्थांनी, सबंद शिक्षण वेवस्थेन ते तरेचें साहित्य ताका दिवचें पडटलें. कारण आजूय आमचो प्रश्न कितें आसा, आमी भास शिकयता कितें जाका आमी पूरक वाचप म्हणटा तें आमचें जायना. आमची सगळी भास 2 कवरां भितर सोंपता. ह्या कवरा पासून ह्या कवरा पर्यंत भास सोंपली. अरे पूण ताजे खातीर जें वाचप आसता बाकीचें तें जायच ना. म्हणजे शिक्षक वाचतात काय ना अशें विचारल्यार तो कोणाकूय आपलो अपमान दिसूं येता कितें. पूण भुरग्यांक वाचूंक संदी मेळनात हें सत्य न्ही. भुरग्यांक वाचूंक संदी मेळना हें तर खंय पळयल्यार कळटा की आसा तांचे कडेन पुस्तकालय आसता, चड करून ताका चावी आसता. ताजें कारण अशें आमी केन्ना दिवप ती, आमकां खंय वेळ आसा, आमकां इतली कामां आसता. हो एक भाग.
दुसरें सरकार आमकां पुस्तकां दिता ती भुरग्यांक दिवपा सारकी न्ही. कसलीय पुस्तकां दिता ती कशी भुरग्यांक दितले, भुरगीं कशी वाचतली ती, हो दुसरो प्रश्न. अरे पूण तुमी तुमचे शाळे खातीर पुस्तकां भुरग्याक जाय ते तरेची हाडपाक दवरपाक तुमकां कितल्योश्योच संदी आसात आनी ती तुमी एकेच भाशेंतली दवरपाची गरज ना. आतां नव्या हातून भितर ह्या धोरणांत तांकां वेगळ्या वेगळ्या भासांची पुस्तकां पळोवपाक मेळची. म्हणजे सादी ल्हान भुरग्यांची पुस्तकां तुमी जर 5 भाशांतली दवरली तुमच्या लक्षांत येतलें ते संस्कृतायेंत भुरग्याक कशें वागयतात. कारण पाठ्यपुस्तक म्हणटा ते शेवटी तुमी तुमच्या भुरग्या कडेन कशें पळयतात, तुमची नदर कितें हें थंय आपोआप दिसता, पडबिंब थंय आसता. म्हणून अशे तरेची पुस्तकां थंय येवप शाळेंत ही गरज. आतां ती धाडटलो कोण? फक्त सरकार धाडटलें तें शक्य जायना बरेच फावटी. म्हणटकूच त्या खातीर न्यू एज्युकेशन पॉलिसींत भितर शाळांची जबाबदारी म्हणजे आतां तांणी शाळांचे पुंजुले स्कूल कॉम्प्लेक्स ते कागदार आसात. 1968 पासून आसात ते कागदार. तातूंतले कांय लोक काम करतात पूण ते ठरावीक तितलें करतात कारण ते सरकारी जो पयसो येता ताजेर तें करपाक सोदतात. आतां नवीन शिक्षण धोरण सांगता की ना, स्कूल कॉम्प्लेक्स म्हणटात तो कित्या खातीर आसचो तर ताणें सगळीं साधनां सगळीं संसाधनां सगळ्यांक मेळची ह्या खातीर प्रयत्न करचो. म्हणटकूच ही संसाधनां तातूंत भितर हें येतलें. भास, साहित्य, पुस्तकां किंवा भास शिकपाची साधनां ह्यो सगळ्यो गजाली तातूंत येतल्यो. शिक्षक कितलो ते बाबतींत तयार आसा हाजेर हें सगळें अवलंबून आसा. शिक्षकाक जर भाशेची गोड आसत जाल्यार अणकाराक संदी खूब आसात आनी अणकारांतल्यानूच हें जातलें. कारण भाशेची गोडी लागपाक दुसरे भाशेंत अशें आसा जाल्यार ती भास म्हाका शिकूंक जाय अशें करूनच आमी भास शिकत आयल्यात आज पर्यंत. की ते भाशेंत अशें अशें आसा. कितले लोक बंगाली शिकले कारण बंगालीत रवींद्रनाथ आसा, बंगालीत हें आसा, बंगालीत तें आसा. आमचे कडेन ना तें बंगाली शिकुया. हो जो ही जी प्रक्रिया आसा ही प्रक्रिया नव्या शिक्षण धोरणात शिक्षकांनी मनार घेतल्यार प्रचंड प्रमाणात तिका संद आसा. आनी म्हणून हांव मानता अशें की बरें ताजे फुडलो प्रश्न येतलो तो म्हणजे फुडें वतात हीं भुरगीं आनी फुडें तर मागीर उच्च शिक्षणांत तर तांणी सांगलां की जाका जें जाय तें मेळपाक जाय. मागीर तुमी कशें तयार करतले तें? कारण तो खंयची भास घेवन आयला तें कळटा सर. ते भाशेंतलें जर तुमी ताका कांयच दिवची ना जाल्यार तो उबंतेर पडटलो. थंय परत अणकाराक साधन म्हणजे सबंद शिक्षण वेवस्थेंत आतां अणकाराक प्रचंड हें आसा. आतां लोक म्हणटाले ना ना तें कितें करून दवरपाची गरज ना, मशीन लर्निंग आसा, मशीन ट्रान्सलेशन आसा. कोंकणी पुरतें आयचे परिस्थितींत तसलें कांय ना. हें बरोवन सुरवात करपाची तें जावचें अशें जर दिसता जाल्यार ताजे पावंडे आसात ते सगळे पयलीं करचे पडटा. ते करिनासतना हें शक्य ना. म्हणून म्हाका दिसता की हातूंत भितर अणकाराक खूब खूब संदी आसा. पूण मुळात प्रश्न तोच येता की भूक आनी ताण आसा भितर काय फक्त शिक्के आनी फक्त प्रमाणपत्रां हो मुख्य प्रश्न आसा. अणकारांत भितर तुमकां मान भोवमान सन्मान पुरस्कार हाजे परस हांवें बाबा एक भाशेंत हांवें 2 संस्कृती मदलो हांव पूल जालो अणकार करून. कितें हांवें 2 सांस्कृतीक मनोविश्वां एकठांय केली. हांवें कितें तरी हांगा प्रतिसृश्टी तयार केली ते भाशेंतले हांगा हाडून. हे तरेचो एक मनांतल्यान हें जालें. हें जर आसत आमचे कडेन हें आशिल्लें जर अवघे लोक तयार जाय आमी करुया तें जाल्यार शक्य आसा. पूण त्याचे खातीर तुमकां मुळावी जी साधनां आसात ती तयार करची पडटली. ताचे खातीर कोण तरी करतलो म्हणून रावून रावचें ना. आनी म्हणून अशे ल्हान ल्हान प्रयोग नव्या शिक्षण धोरणांत ताका संद आसा. इनोव्हेशनाक खूब स्कोप आसा भाशेच्या क्षेत्रांतली इनोव्हेशन्स. कारण लोक इनोव्हेशन म्हटलें काय विज्ञाना कडेन वता आनी खंयच इनोव्हेशन म्हणून काय नाच अशें लोकांक दिसता. अशें ना. भाशेच्या वाठारांत खूब इनोव्हेशन्स अशीं करपा सारकीं आसा. आंतरभारती सारकें स्वप्न साने गुरुजीन केन्ना पळयलें? कितें फाटल्या शेंकड्यांत आशिल्लें कितें? त्या वेळार तो मनीस आंतरभारतीचें स्वप्न पळयतालो. सपन खंय पडलें? कादयेंत. कारण सगळ्या तरांचे लोक दिसले, इतल्या भासांचे लोक
तेन्ना ताच्या लक्षांत आयलें हें अशें जावंक शकना, आमी कितें तरी करूंक जाय. आनी त्या मनशान तें केलें. कितें आज आमी खंय आसा. हे नदरेन आमी विचार करूंक जाय की आमची तातूंत भितर आमी आमची समिधा घातली काय त्या यज्ञान भितर. भारत एक हें खरें, पूण भारताची विविधताय ही ताची शक्त. ती शक्त फाल्यां सकाळी आमी आमचे भाशेचें राज्य करून राजकीय नदरेन मेळयली. कितें सांस्कृतीक नदरेन, भाशीक नदरेन असो विचार जावंक जाय. अणकाराची ती गरज. सो आतां तुमी उलयतना पूरक वाचन म्हणलें न्ही. सो तुमी शिक्षण जावं समाज वा भास ह्या वेगवेगळ्या विशयांचेर सातत्यान बरयत आयल्या. आतां आमची त्याच नदरेंतल्यान आतां NEPच्या बाबतींत तुमी उलयले म्हणटकर आतां आमची जबाबदारी वाडल्याच. हांव अणकाराच्या मातसो पलीकडे वचून विचारता की पूरक लेखन जालां तुमकां कितें दिसता? कोंकणीत म्हणटात. हय. प्रश्न तोच येतलो परतूय की कोंकणीत पूरक लेखन करतलो. आतां पूरक लेखन नाच अशें म्हणपाक जायना. तें अशें सगळ्याक फापडून पडलेल्या सारकें आसा. आमचे कडेन इतली नेमाळी आयली, तातूंत गरज म्हणून कितल्याशाच लोकांनी बरयलां, पूण तें आमच्या शिक्षणा कडेन जोडपाचो यत्न जावना. म्हणजे ते बाबा नेमाळ्यांचे अंक हांव घेवन बसतलो कितें आनी म्हज्या भुरग्यांक पूरक वाचपा खातीर ताजें संकलन करतलो अशे तरेचे यत्न जाल्ले ना. कारण एक अडचण अशी जाल्या गोंयांत की गोंयांत शिक्षणीक वेवस्थापन म्हणजे आसा तें ना. स्पश्ट सांगपाचें म्हणजे अणकारा कडल्यान, भाशे कडल्यान, साहित्या कडल्यान आमी शिक्षणा कडेन पावतात. कारण भास ही शेवटी शिक्षण तिका जो पुश दिता तो गरजेचो आसता. कितें म्हणून तर आमी कोंकणींतल्यान शिक्षण म्हणटा. कितें पूण आमचे कडेन तें शिक्षणीक वेवस्थापन ना. कशें तर आनी तें शिक्षण धोरणांत आसा. शिक्षणीक धोरण आज कितें सांगता की तुमचे कडलें जें काम आसा तातूंत जें कितें जावपाचें तें कोण करतले? एक जिल्लो शिक्षण आनी प्रशिक्षण संस्था म्हणून आसा, तिणें करपाचें. थंय हो प्रश्न येता. भास शिक्षण, भाशे खातीर अणकार, पूरक वाचन, पूरक साहित्य हें सगळें थंय येता. आरे पूण त्यो संस्थाच ना आमचे कडेन. एक बोर्ड आसा परवरें, दुसरो जिल्लो आसा ताका बावड्याक दुसरी ती संस्थाच ना. डिस्ट्रिक्ट इन्स्टिट्यूट ऑफ एज्युकेशन एंड ट्रेनिंग डायट संस्थाच ना. कितें SCERT राज्य शैक्षणिक संशोधन आनी प्रशिक्षण संस्था. इमारत आसा, मनशां ना, साधनां ना, साहित्य ना, पयसो. कारण आमी मागनात. गोंयकारूच मागना. गोंयकारान अजून विचारूच करूं ना राज्य मेळ्ळें म्हणजे कितें मेळ्ळें. मुक्तीची 60 वर्सां जाली म्हणजे कितें जालें. हो जो विचार आसा हो आमकां चड नेटान हें करचो पडटलो की शिक्षणांतल्यान भास आनी भास वाडपाक अणकार एकाक लागून एक आसाय. तुमी तें कुशीक दवरूं शकना. पूरक वाचन नवें बरोवं येताच. कितें पूण आमची पाठ्यपुस्तकां नवीं बरोवप बंद जालां म्हणून आमकां गोंयांत. तुमच्यांतलो जर कोणूय मराठीत शिकलेलो आसत जाल्यार ताका पैकुळचो सैरू भैरू म्हणून याद आसतलो. आवय बापूय शिकलेले, भुरगीं शिकलीं, तांकां भुरगीं जावपाचीं जालीं, पाठ्यपुस्तक बदलना. कारण स्टेट इन्स्टिट्यूट ऑफ एज्युकेशन म्हणून आसली राज्य शिक्षण संस्था, तिचो बोर्ड बदलून ती SCERT केली. ओके, राज्य शिक्षण संस्थेक मनीस घेवप ना आनी SCERT घेतले ना. पाठ्यपुस्तकां पळयतलो कोण? शिक्षकांनी प्रयत्न केलो, हें पाठ्यपुस्तक आमी शिकोवचें ना अशें सांगलें. 30-30 वर्सां कितें एकूच पाठ्यपुस्तक शिकोवप. हे अणकारा कडल्यान आमी खंय पावले शेवटी. पूण म्हजो मुळात पिंड तो शिक्षण आनी हांव मानता की अणकाराकूय बी खरें म्हणजे शिक्षणाक लागून खूब नखलामी जाल्या अणकाराक. कारण अणकारा खातीर भास शिक्षण म्हत्वाचें. भास शिक्षण जर तुमी फक्त मार्कांचें केलें ते भाशेन सगळे पास जातात म्हणून हे भाशेन जावंक जाय, हे भाशेन जावंक जाय म्हणून हे भाशेन जावंक जाय, तो 100 मार्क दिता म्हणून हांवें 100 मार्क दिवपाक जाय, भास कोणाकूच येना अशें मागीर अणकार खंयच्यान येतलो.
हो मुख्य प्रश्न आसा. म्हणून तुवें म्हटलें बरें की तें खंय तरी जांकां आतां जाणवता अरे आमी शिकले, आमची भास शिकले आनी हांगा खंयच कांयच ना, आनी खंय तरी एक तुमकां शेवटी देंक केन्ना येता जेन्ना तुमची साधनां आसता, साधनेचें बळ तुमच्या फाटल्यान आसता. म्हाका दिसता तें साधनेचें बळ आयचे पिळगेक कमी पडटा. हो पिळगेंतलो फरक आसूं येता, म्हजी पळोवपाची नदर चुकीची आसूं येता, पूण म्हाका दिसता की साधनेचें बळ कमी पडटा. कारण जें दोळ्या मुखार दिसता तें सगळें खरें मानपाची एक नवी मनोवृत्ती तयार जाल्या. हें आसा न्ही, हे SCERT बोर्ड आसा म्हणजे SCERT आसा ना, कितें ती SCERT बिल्डिंग कोड वापरता कोणाक खबर सुद्दां ना. कितें म्हणून जें मुळात ना, तुमचे कडेन जर शिक्षणीक वेवस्थापनूच नासत जाल्यार मागीर कितें शिक्षण संस्था चलतल्यो, शिक्षण चलता अशें आमी धरतले. पूण तातूंतल्यान त्या शिक्षणान तुमची संस्कृताय, त्या शिक्षणान तुमचो समाज, त्या शिक्षणान तुमचें नागरी जीण हातूंतल्या कित्याक तरी आकार येतलो भितर. आनी तेंच ना, ती जाणविकायूच ना जाल्यार मागीर भास आनी अणकार आनी साहित्य खंय आसतली. अशें एकाक एक लागून प्रश्न आसा. म्हणटकूच आमी विचार करतना म्हणजे आमी आज होलिस्टीक विचार म्हणटा, कोंकणीपणाचो विचार, कोंकणीचो विचार, फक्त कोंकणी साहित्याचो विचार न्ही, कोंकणी भाशेचो, कोंकणी संस्कृतायेचो, कोंकणी समाजाचो, कोंकणी जगपाचो, कोंकणी आसपाचो, हांव कोंकणी म्हणपाचो विचार हो जर आतांच्या भुरग्यांनी, सुदैवान हजारांनी भुरगीं कोंकणी शिकतात, सगळ्या पावंड्यांचेर धरली जाल्यार तांचे भितर तो विचार आसा काय ना. कारण ताजो अणकाराक फायदो आसा. तांकां ती तिडक येवंक जाय, ती भूक लागूंक जाय, ती तान लागूंक जाय आनी हांव करतलों अशी एक धमक येवंक जाय जी आदी आशिल्ली. कित्याकूय लागून न्हू, कांय ना म्हणून आशिल्ली जाय. पूण आज एक गैरसमज असो आसा की आमचे कडेन सगळें आसा आनी हें सगळें आसा म्हणटा तें सांगपाची जी आमची संवय जाल्या तिणें आमकां थोडेशें हें केल्या. आसूं आसा न्ही सगळें, आमी आनी कितें करतले, आसात न्ही सगळें, अशें ना. कांय खेपो कितें ना तें सांगचें पडटा आनी तें सांगपाची आज वेळ आयला सामकी. आज आमी जे परिस्थितींत आसा तातूंत भितर आमची जाणविकाय एकूणच गोंयकार आनी कोंकणी मनीस म्हणून सामकीच हें जाल्या. ती जाणविकाय कशी निबर सांग खंयच ना, हेंय चलता तेंय चलता, तोय येवं होय येवं, हें जावं तें जावं, अशें जावंक शकना. सर, तुमच्या ह्या पुराय संवादांतल्यान म्हाका दिसता खूब वास्तव आमच्या मुखार आयला की खूब गजाली आमच्या कडेन नात. पण फुडार कितें? म्हाका दिसता निमणे कडेन होच एक प्रश्न सगळ्यांच्या मनांत आसतलो की फुडार कितें अणकाराचो, भाशेचो आनी खास करून कोंकणी मळार. तुमी म्हणलें खूब गजाली जावपाक जाय आनी आमची कार्यावळ चडशे तरणाटे आनी विद्यार्थी आयकतात, तांचे खातीर म्हाका दिसता हें सांगप खूब म्हत्वाचें की खंयच्यान यत्न जावपाक जाय. सरकारी पावंड्याचेर जावपूच जाय, पूण सरकारी पावंड्या बगत आनी खंयच्यान यत्न जावंक जाय जे ना अणकारान ते आमचे कडेन येतले जाल्यार. आनी तुमकां कितें दिसता फुडार तुमी कशे तरेन पळयता, हें जावप शक्य आसा काय कितें? अशक्य कांयच ना. हांव हे बाबतींत सामको हें 100% कन्विन्स, अशक्य कांयच ना. प्रश्न कितें आसा, विनोबाचें एक वाक्य आसा जें म्हाका सामकें पडटा, जो असरकारी है वो असरकारी. म्हणटकच आमकां कळ्ळें की बाबा सरकारा कडेन हें जायना, तांची राजकीय इत्साशक्त कमी पडटा. आतां राजकीय इत्साशक्त केन्ना तयार जाता? आंकडो आसता तेन्नाच न्ही. शेवटी आंकड्यांचें गणीत आसता. कोंकणीचें आंकडे गणीत आस्कत आसा. कितें ताका बळ हाडपाचें आसा, हो एक भाग आसा. दुसरें, काळ चड वेळ थांबून रावचो ना. सद्याचे घटकेक सेकंदांनी आनी मिनटांनी भासो मरत आसा, भासो सोंपतात. म्हणटकूच जर कोंकणीक दिसता की आपूण उरपाची, आपूण टिकपाची, जाल्यार तें आयच्या भुरग्यांनी ठरोवचें पडटा. कारण ज्यांच्या काळार कोंकणी भास न्हय म्हणून सांगलें तांच्या मुखार आशिल्लें कोंकणी भास हें सिद्ध करपाचें. कोंकणी साहित्य ना अशें जेन्ना म्हणटाले तेन्ना त्या लोकांनी कोंकणी साहित्य तयार केलें. कोंकणीक आपलो राजकीय वाठार ना म्हणून सांगताले तेन्ना आमी तें तयार केलें.
ताचे नंतर जे जावंक जाय आशिल्लें तें राज्य करतलें, आमचें राज्य आयलें आनी तें राज्य हें सगळें करतलें. पूण त्याच वेळार एक अवस्था अशी आयली की आमचे कडेन एकूणच सरकार म्हणून जी संस्था आसा, शासन म्हणून जी आसा, तिचेरूच ब्रेक लागलो. कारण तुमची अर्थवेवस्था उक्ती जाली. म्हणटकच आमची तयारी जाय की आमी जे लोक आसात जांकां पडटा की म्हजी भास आतां बाकीच्या भाशांचे पंक्तीक पावल्या हें खरें कितें, पूण ती पंक्तीक निमाणी बसल्या, मदीं बसल्या काय पयले सुवातेरी आसा हें केन्नाय तरी ठरोवचें पडटा. म्हणजे म्हाका पयले पंक्तीक घाला काय हांवें फाटले पंक्तीक रावपाचें हें ठरोवचें पडटा. ते दृश्टीन अणकार हो जर आमकां गरजेचो दिसता जाल्यार आज जे लोक संदी सोदतात, जे म्हणटात की कोंकणीत कितें संदी आसा, तांणी अशें ठरोवचें हें पयलें, बाराखडी अन सुरू जाता सो अणकार हें पयलें काम. ज्याका जमता ताणें अणकार करचे, जमता तें करचें, जमता तितलें करचें. एकेच गजालीचे 3-3 अणकार जावं दी हरकत ना. कारण तातूंतल्यान आमकां लक्षांत येतलें की कोंकणींत भितर बाबा बरो अणकार खंयचो तिनांतलो हें जावपाची गरज आसा. आज आमी फक्त सर्ती खातीर हें करता. म्हजी कविता सर्तीक वता कितें ना, विशय दिवन कविता बरयल्ल्योय आसतात हें बरोबर, तेन्नाच कळटा की बाबा हे कवितेंत कितें आसा आनी हे कवितेंत कितें आसा. हें अणकारांत मोठ्या प्रमाणाचेर जावपाक जाय. हांव म्हणटा तुमी ठरयात की बाबा ठीक आसा हांव कितें करतलो, ल्हानांतली ल्हान भुरग्यांची काणी घेतलो. आज आमचे कडेन भुरग्यांचें साहित्य इतल्या मोठ्या प्रमाणाचेर जाय कितें की आमची हायर सेकंडरी शिकपी भुरगीं किंवा कॉलेजींत शिकपी भुरगीं तांकां तुमी प्रकल्प दितनाच अशें दियात की तुवें ह्यो 3 काणयांची पुस्तकां वर्सा भितर अणकार कर कितें. तांचें परीक्षण जातलें म्हणजे ती प्रक्रिया सुरू जातली, जाका लागून तांकां कळटलें अणकारांतली गोडी. अणकार करप म्हणजे कितें, हाकाच लागून भासो तयार जातली. शेवटी गरज आसता तेन्नाच कोणूय कितें करता. आज प्रत्येकाची समजूत कितें जाल्या कित्याक करप तें नाजाल्यार न्ही आसा न्ही म्हजे कडेन, ती गरज तयार करतलो जाल्यार म्हाका दिसता अशें कितें करूंक जाय. आनी हाजे खातीर एक कितें तरी ताका एक संघटनात्मक रूप दितलो जाल्यार तें सामकें अखील गोंय बी दिवपाची गरज ना. म्हजें म्हणणें ज्या जाग्यार तुमी भास शिकयतात ताचो एक वांटो एक अणकार विभाग म्हणून करा कितें. तुमची समजा 40 भुरगीं आसात, 4गांच अणकाराक तयार आसात, खूब जालीं. 4गांनी जर अणकार सुरू केले जमता तशें जाल्यार ते घेवन बसूं येता. कारण प्रत्येक कॉलेजींतलीं 4 भुरगीं म्हणजे तुमचे कडेन 70-80 भुरगीं जालीं. मागीर 80 भुरग्यांचो गट जर अणकाराक लागता, घडये आज तो फक्त कविता अणकार करतलो किंवा निबंध अणकार करतलो किंवा आनी कितें करतलो. ती आयचे परिस्थितींत जालां कितें करूं अशें विचारपाक येता. त्याचे खातीर आमी कांय लोकांनी बसून ठरोवचें पडटलें की हो प्राधान्यक्रम, हें पयलें करुया, तें पयलें करुया, तें करुया, तुका जमता तें कर, हें पळय हो चॉयस. कारण शिक्षणांतली सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल ती की तुका निवड करपाक येवपाक जाय. 10 गजाली आसा सामक्यान म्हाका हें आवडलें हें हांव करतलो, ते 10 आमी दिवया न्ही. म्हणटकूच अशीं भुरगीं सोदून काडप, तांकां अशे तरेचें काम दिवप आनी ताका तांच्या शिक्षणांत सुवात दिवप. फकत उमेद म्हणून न्ही ताका, कारण आज भुरगो वेव्हारी आसा. भुरग्याक दिसता म्हणजे आजूय बी आवय बापूय विचारता अरे तुका कितें ताचे मार्क मेळटले नाजाल्यार कित्याक करता तें. म्हणटकूच तांकां मार्का कडेन जोडया आमी. अणकार म्हणटा ती गजाल, अणकार म्हणटा ती एक पेपर दवरप ही गजाल वेगळी. पूण जर तो प्रकल्प जो ताणें खरेंच लोकां कडेन वचून करूंक जाय, उतरावळीचें काम केलां लोकांनी, जुनी उतरावळ आसा, पूण ती एकठांय करप, संकलीत करप, तिचें वर्गीकरण करप, तातूंतल्यान कितें तरी तांच्या दोळ्या मुखार वचप, हें पळय आमी केल्ल्या कामाचें हें जालें. अशें जर जालें जाल्यार भुरग्यांक उमेद येतली अशें म्हाका दिसता. दुसरें आमी ठरोवचें पडटलें की फुडल्या वर्सा भितर ही इतलीं 10 पुस्तकां आमकां गरजेचीं दिसतात कोंकणी. जाल्यार ही 10 करपा खातीर जे कोण आसात तांकां आमी सांगचें पडटलें. आतां घडये ताजे खातीर कितें करचें पडटलें, कोणा कडेन तरी टाय अप करचो पडटलो, कोणाक तरी सांगचें पडटलें की हाका बाबा एखादी फेलोशीप एखादी हें तूं दी कितें. कारण जो अणकार करपी आसा तो जर समजा मेकळोच आसलो जाल्यार गजाल वेगळी, पूण तो जर ताज्या हाजो प्रश्न आसलो, आमचे कडेन कोंकणीत अशेंय कोण ना की बाबा ते वेवसायीक अणकारपी म्हणून आसा, पूण तो वेळ दिता आपलो, जाल्यार मागीर ताजे खातीर अशे तरेन कितें तरी आमच्यांनी तयारी करूं येता. पूण अणकार हो आमचो प्राधान्यक्रम
प्राधान्यक्रमांत खंय आसा हें पयलीं ठरोवपाचो वेळ आयला. आमकां जाय अणकार जाल्यार तो कित्याक जाय, कितलो जाय, केन्ना जाय, तो केन्ना म्हणजे आनी 10 वर्सांनी अणकार येना तेन्ना पर्यंत कितें जातलें हो फुडलो प्रश्न. आज जी गरज आसा बुन्यादीची गरज ती करपाक तरणाट्यांनीच माथें मारचें पडटलें. कारण आमचे कडेन आज कांय अणकारपी तांकां दिसना ते बरोवपाक मनीस घेवन ताका उतर सांगून ते बरोवन घेतात. आनी बरोवपी आसा ताका सारकी भास येना कारण ताजें म्हणणें हांव कोंकणी शिकूना. आनी जे कोंकणी शिकल्या म्हणटात तांचे बाबतींत हे प्रश्न येतात कारण ते परिक्षे खातीर शिकल्या. हांव मातसो स्पश्ट उलयतां. पूण ही अडचण आमची की फक्त परिक्षे खातीर शिकलेलें जिणेंत उपयोग पडना हें आतां पर्यंत खूब फावटी सिद्ध जालां. सो आमी कितें तरी हाचे दृश्टीन विचार करुया की जशें हांवें वदळ सांगलें उमेदवारी कितले लोक करपाक तयार आसा. एप्रेंटिसशीप 6 म्हयने घालतलो बाबा तूं म्हणजे म्हयन्याक म्हजे अशें धरुया की 4 वरां इंटू 4 16 ते 20 वरां हांव म्हयन्याक घालतलो म्हणजे 100 ते 120 वरां हांव अणकारा खातीर घालतलो. आनी मागीर हांव पळयतलो फाटल्यान ह्या 120 वरांनी हांवें कितें जोडलें, म्हाका खोस मेळ्ळी, म्हाका कितें कसब मेळ्ळें, म्हाजें कितें जाका आयचे भाशेंत व्हॅल्यू एडिशन म्हणटा तें जालें. बेश्टेच बसले त्या पेक्षा तें करप बरें न्ही. कारण आज खूब जाण अशे आसा ते म्हणटा ना सर सोदतां सर्वीस सोदतां म्हजे कडेन सर्टिफिकेट आसा. करात न्ही शेवटी काम करूंकूच जाय आनी आमीच करूंक जाय. कोणाक हाडून करपाचीं कामां न्ही हें आमीच करचें पडटलें. ह्या खातीर म्हाजे दृश्टीन कशे तरेन कितें तरी कोणें तरी इनिशिएटीव घेवन ऑर्गनायज करचें पडटलें. पयसो आत्तां तातूंत येतलो अशें सांगपाक जायना. पूण आज अशी परिस्थिती आसा की अशे तरेचे प्रकल्प केल्यार ताजे खातीर क्राउड फंडींग जायच ना अशें म्हणपाचें ना. आज शक्य आसा. फक्त यू शूड हॅव एन आयडिया टू सेल आनी लोक तयार जाता. आमकां शक्य आसा आमी आमच्याच लोकांक सांगुया हें काम जावं नाशिल्लें उरलां हें आमी करता. सो तुमी आमकां मदत करा. तुमचे कडेन वेळ ना, तुमकां शक्य ना सद्या, तुमी आमकां मदत करा. पूण तेन्नाच आमच्यांनी राज्याक सांगूं येता हें पळय आमी काम करता करा स्कीम आनी आमकां दिया. हें अशें म्हणून तो सांगता तो साधनेची पळय शक्ती म्हणटा ती की तुमी स्वता करून पळयल्या शिवाय तुमकां सांगपाचो खंय संद मेळटली. तुमच्याक तो धीर खंयच्यान येतलो. हांवें केलां अशें जाता तेन्ना तें सांगपाक मेळटा. म्हाका दिसता की हें करपाची गरज आसा. काळ फुडलो आनी खूब तरांच्यो मागण्यो घेवन येतलो म्हणटकच हांव निर्शेल्लो अजिबात ना कितें. पूण म्हाका अशें दिसता की जांचे कडेन वेळ आसा त्यांनी आमकां तें जमचें ना किंवा आमकां तें लागना किंवा तें कोण तरी करतलो अशें धरचें. तांणी अशें ठरोवचें म्हज्या हातांत वेळ आसा न्हू आसा तो इतलो दिता. कारण हांव कोंकणीचो म्हणून जर जगतलो, कोंकणी मनीस म्हणून जर जगतलो आनी कोंकणी भास हें जर हांव शिकलां आनी हांव मानतां की कोंकणी ही सगळ्यांक येवपा जाय, कोंकणी ही सशक्त भास जावपा जाय जाल्यार ताका हो एकूच उपाय दिसता म्हाका. जातूंत लोकांनी फुडें येवचें. आतां तें पयलो कोण हो प्रश्न सदांच आसता. ते पहले आप म्हणटा तें आमकां बादलां की तूं कर तें मागीर पळया अशें जावचें ना. भुरग्यांनीच मनार घेवचें पडटलें करुया रे. आमचे सारके लोक हे फक्त तुमचे बरोबर आसा गरज पडटा थंय आमी आसा अशें. पूण मुळात ती लीड येवची पडटली तांणी कोणी तरी अशी हें करची पडटली. म्हाका दिसता हें आतां सामको बरो वेळ खास करून जे शिक्षक आसात तांणी तरी विचार करपाचो की नवें शिक्षण धोरण येता ताजो वांटो म्हणून हें करूं येता म्हणजे लोकांकूय तें पडटलें की बाबा हां हें गरजेचें शिक्षणाक अशें करचें अशें म्हाका दिसता. आयचो हो संवाद अणकाराच्या गरजो मोखी ध्येयां हातूंतल्यान जो सुरू जाल्लो तो खंय तरी भाशे कडेन पावलो. भाशेंतल्यो ज्यो गरजो आसा ताचे मेरेन पावलो, ताची उपयोजना खंय मेरेन थंय पावलो आनी करता करता तुमी आयची जी परिस्थिती आसा ताचेर परखड वास्तव मांडपाचो जो तुमचो म्हणजे तुमी तें मांडलेंच. आनी हे खातीर आमी तुमचे आयज भोव उपकारी आसात. तुमी आयज आमकां ह्या कार्यावळी खातीर लाभले म्हणून आमी तुमचे खातीर भोव उपकारी आसात. देव बरें करूं तुमचे. निमणे कडेन तुमचो पळोवप्या खातीर बारीकसो कितें संदेश आसा? हांव तुमी अणकारा खातीर उलोवपाक आयिल्ली. हांव तुमकां गांधीचे 2 शब्द सांगता. करके देखो. अणकार करून पळयात सगळें जातलें.
ताचे कोण कितें करतलो तें तुमी ठरवू नाका, कारण लिखीत उतराचें भाग्य कितें आसता हें बरेच फावटी बरोवप्याक खबर नासता, कळ्ळें न्ही. आनी अणकारांत भितर ह्यो संदी इतल्यो आसात ज्यो एक तर आमकां खबर नात किंवा आमी भितात. हांवें न्ही तें कोणे तरी करपाचें करके देखो बस. खऱ्यांनीच देव बरें करूं सर की तुमी आज आमकां अणकारा विशीं सांगतनाच हेर खूब गजाली विशीं मोहिमान म्हणलें तशी भास तशेंच शिक्षणा विशीं म्हाका दिसता खूब गजाली म्हत्वाच्यो गजाली सांगल्यो, ताका लागून खूब खूब देव बरें करूं. कोंकणी भाशा मंडळाच्या कोंकणी वाचन विश्वाच्या वतीन तुमकां तुमचे हांव उपकार आठयतां. आनी तशेंच आमच्या आयकुप्यां खातीरूय बी म्हाका दिसता ही मेजवानीच आशिल्ली. आनी निमणे कडेन हांव इतलेंच म्हणन की सगळीं जाणां आमी सरान सांगलें तशें करके देखो गांधीचे हे जे इतली मोलादीक उतरां आसात आमी सगळीं करून पळोवया. आनी आय एम शुअर की अच्छा लगेगा आमकां सगळ्यांक बरें दिसतलें आनी आमच्या भाशे खातीरूय हाच्या वरवीं हें योगदान आसतलें. परत एकदां सरांचें देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तुमी ही कार्यावळ हांगा आयकली आनी मुजरत अशे तरेच्यो ह्यो ज्यो कार्यावळी आसतात कोंकणी वाचन विश्वाच्यो ताका तुमी असोच प्रतिसाद दिवचो अशें मागता आनी आमची ही कार्यावळ हांगा सोंपयता. देव बरें करूं.